ಮೂಡಿದವ ಕಟ್ಟಿದವ ಕಳರದ ಬಿಟ್ಟಿದವ ಕಾಯನ ಪಾಡಿದವ ಹರಿಮುಟಿ ನೋಡಿದವ ಕಾಯನ ಪಾಡಿದವ ಹರಿಮುಟಿ ನೋಡಿದವ ತಂಬೂರಿ ಭವಾಪಿ ದಾಟಿದವ ಭವಾಪಿ ದಾಟಿದವ ತಾಳವ ತಟ್ಟಿದವ ಸುರರೊಳು ತಾಳವ ತಟ್ಟಿದವ ಸುರರೊಳು ಸೇರಿದವ ಭವಾಪಿ ದಾಟಿದವ ಭವಾಪಿ ದಾಟಿದವ ಭವಾಪಿ ಓಡಿದವ ವೈಕುಂಠಕ್ಕೆ ಓಡಿದವ ವೈಕುಂಠಕ್ಕೆ ಓಡಿದವ ವೈಕುಂಠಕ್ಕೆ ಓಡಿದವ ತಂಬೂರಿ ದಾಟಿದವ ಭವಾಪಿ ದಾಟಿದವ ಭವಾಪಿ ದಾಟಿದವ ಭವಾಪಿ ದಾಟಿದವ ತಾಳವ ತಟ್ಟಿದವ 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 ತಾಳವ ತಟ್ಟಿದವ ತಾಳವ ತಟ್ಟಿದವ ತಾಳವ ತಟ್ಟಿದವ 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 ತಾಳವ ತಟ್ಟಿದವ ಸುರರೊಳು ಸೇರಿದವ ತಂಬೂರಿ ದವ ಭವಾಪಿ ದಾಟಿದವ ಹೇಗಿದೆ विश्वमोहन विश्वमय सदना विश्वमोहन विश्वमय सदना विश्वात्म विपाग गमना विश्वात्म विश्वमोहन विश्वमय सदना विश्वमोहन विश्वमय सदना विश्वात्म विपाग गमना विश्वात्म विपाग गमना विश्वंभरने विश्ववंदितने विश्वंभरने विश्ववंदितने विश्वव्यापक विष्णु विशिष्टने विश्वव्यापक
विश्वरूपने विश्वव्यापक विष्णु विशिष्टने विठ्ठल विभुवे विठ्ठल विठ्ठल विभुवे विश्वದ ಪ್ರಭುವೆ ಇಟ್ಟಿಗೆಯ ಮೇಲೆ ನಿಂತ ದಿಟ್ಟ ಸ್ವಭುವೆ ಇಟ್ಟಿಗೆಯ ಮೇಲೆ ನಿಂತ ದಿಟ್ಟ ಸ್ವಭುವೆ ವಿಠ್ಠಲ ವಿಭುವೆ ವಿಶ್ವದ ಪ್ರಭುವೆ ವಿಠ್ಠಲ विश्वनियामक विधि जनकने विश्वनियामक विधि जनकने विश्वनियामक विधि जनकने विश्वनियामक विधि जनकने विश्वरूपने विश्व प्रकाशने विश्वरूपने विश्वरूपने विश्व प्रकाशने विश्वकारणने विश्वजागरणे विश्वकारणने विश्वकारणने विश्वजागरणे विश्वास श्रीहरि समचरणदलि विश्वास श्रीहरि समचरणदलि विश्वास श्रीहरि समचरणदलि विश्वास श्रीहरि समचरणदलि विठ्ठल विभुवे विश्वद प्रभुवे विठ्ठल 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 विभुवे विश्वद प्रभुवे इಟ್ಟಿಗೆಯ ಮೇಲೆ ನಿಂತ ದಿಟ್ಟ ಸ್ವಭುವೆ ಇಟ್ಟಿಗೆಯ ಮೇಲೆ ನಿಂತ ಇಟ್ಟಿಗೆಯ ಮೇಲೆ ನಿಂತ ಇಟ್ಟಿಗೆಯ ಮೇಲೆ ನಿಂತ ದಿಟ್ಟ ಸ್ವಭುವೆ ವಿಠಲ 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 विठ्ठला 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 विठ्ठला
पंढरपुराधीशा विठ्ठल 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 पंढरपुराधीशा पंढरपुराधीशा पुंडलीक गोलिदाश्रीशा पुंडलीक गोलिदाश्रीशा पंढरपुराधीशा पंढरपुराधीशा पुंडलीक गोलिदाश्रीशा पुंडलीक गोलिदाश्रीशा पुंडरीकाक्ष निर्दोषा पुंडरीकाक्ष निर्दोषा पुंडरीकाक्ष निर्दोषा पांडव प्रिया परेशा भीमा तीर निवासा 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 तुलनातीत सृष्टीशा तुलनातीत सृष्टीशा विठ्ठल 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 तुलनातीत सृष्टीशा कटिಯಲ್ಲಿ ಕರವಿಟ್ಟ ವೇಷ ಕಟಿಯಲ್ಲಿ ಕರವಿಟ್ಟ ವೇಷ ತುಲನಾತೀತ ಸೃಷ್ಟೀಶ ತುಲನಾತೀತ ಸೃಷ್ಟೀಶ ಕಟಿಯಲ್ಲಿ ಕರವಿಟ್ಟ ವೇಷ ಕಟಿಯಲ್ಲಿ ಕರವಿಟ್ಟ ವೇಷ ತುಳಸಿಹಾರ ವಿಭೂಷ ತುಳಸಿಹಾರ ವಿಭೂಷ ತುಳಸಿಹಾರ ವಿಭೂಷ ಕಳೆವನು ಸಕಲ ದೋಷ ಭೀಮಾ ತೀರ ನಿವಾಸ ಭೀಮಾ ತೀರ ನಿವಾಸ ಭೀಮಾ ತೀರ ನಿವಾಸ भीमा तीर निवासा भीमा तीर निवासा चिन्मय मूर्ति पद्मेशा चिन्मय मूर्ति पद्मेशा विठ्ठल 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 चिन्मय मूर्ति पद्मेशा चिन्मय मूर्ति पद्मेशा सहस्रभानु प्रकाशा सहस्रभानु प्रकाशा घन्न महिमा सर्वेशा घन्न महिमा सर्वेशा घन्न महिमा सर्वेशा श्रीहरि विठ्ठल दीशा भीमा तीर निवासा भीमा तीर निवासा भामे रुक्मिणीशा भामे रुक्मिणीशा भीमा तीर निवासा
निवास भीमा तीर निवास भीमा तीर निवास पांडुरंगा सूरनिरागस हो गणपति सूरनिरागस हो सूरनिरागस हो गणपति सूरनिरागस हो शुभनयना करुणामय गौरीधर श्री वरद विनायक शुभनयना करुणामय गौरीधर श्री वरद विनायक ओंकार गणपति ओंकार गणपति अधिपति सुखपति चंद्रपति गंधपति अधिपति सुखपति चंद्रपति गंधपति लीन निरंतर हो लीन निरंतर हो शूर निरागस हो शूर निरागस हो गणपति शूर निरागस हो मोरया मोरया गणपति बाप्पा मोरया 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 गणपति बाप्पा मोरया गजवदना तो सुख करता गजवदना तो दुख करता गजवदना मोरया मोरया शूर निरागस हो गणपति शूर निरागस हो सुमनार में मननी वोंजळ सुर सुमनार में मननी वोंजळ नित्य रीति वागे सुरातोन ताने बालक सुमधुर हासे भावत से बाहो सुरातोन ओंकार गणपति ओंकार गणपति अधिपति सुखपति चंद्रपति गंधपति अधिपति सुखपति चंद्रपति गंधपति सुरपति लीन निरंतर हो लीन निरंतर हो निरागस हो शूर निरागस हो गणपति शूर निरागस हो मोरया मोरया गणपति बाप्पा मोरया गणपति बाप्पा मोरया गजवदना तो सुख करता गजवदना तो दुख करता गजवदना मोरया मोरया शूर निरागस हो गणपति शूर निरागस हो शूर निरागस हो गणपति शूर निरागस हो गणपति शूर निरागस हो गणपति शूर निरागस हो
कमले कमलालये कमले कमलालये कमले कमलालये कमले कमलालये कमलभवानि सुरवन्दितपदे कमलभवानि सुरवन्दितपदे कमले कमलालये कमले कमलालये कमले गुणाभिमाने अगणित गुणश्रेणी गुणाभिमानी अगणित गुणश्रेणी त्रिगुणाभिमानी अगणित गुणश्रेणी खगवाहन नारायणी खगवाहन नारायणी खगवाहन नारायणी ಖಗವಾಹನ ನಾರಾಯಣಿ ಹಗಲು ಇರುಳು ಹರಿಪದ ಯುಗ ತೋರಿಸೆ ಹಗಲು ಇರುಳು ಹರಿಪದ ಯುಗ ತೋರಿಸೆ ಹಗಲು ಇರುಳು ಹರಿಪದ ಯುಗ ತೋರಿಸೆ ಕಮಲೆ ಕಮಲಾಲಯೇ ಕಮಲೆ ಕಮಲಾಲಯೇ ಕಮಲೆ ಲಿಂಗ ಶರೀರವ ಭಂಗವಗಯಲು ಲಿಂಗಂಗದಲ್ಲಿ ಬೆವರಿನ ಲಿಂಗ ಶರೀರವ ಭಂಗವಗಯಲು ಲಿಂಗಂಗದಲ್ಲಿ ಬೆವರಿನ ಲಿಂಗಂಗದಲ್ಲಿ ಬೆವರಿನ ಲಿಂಗಂಗದಲ್ಲಿ ಬೆವರಿನ ಸಂಗಮಗಳು ಭವಭಂಗೈಗುವುದು ಸಂಗಮಗಳು ಭವಭಂಗೈಗುವುದು ಕಮಲೆ ಕಮಲಾಲಯೇ ಕಮಲೆ ಕಮಲಾಲಯೇ ಕಮಲಭವಾನಿ ಸುರವನ್ದಿತಪದೆ ಕಮಲಭವಾನಿ ಸುರವನ್ದಿತಪದೆ ಕಮಲೆ ಕಮಲಾಲಯೇ ತ್ರಯರೂಪಿಣಿ ಕಮಲಭವಾದಕಾರಿಣಿ ಧಾಮತ್ರಯರೂಪಿಣಿ ಕಮಲಭವಾದಕಾರಿಣಿ ಸಗಮಧ ಮಗ ಸಗಮಗ ಸಗಮದ ನೀರ ಗನೇರ ಗಮದನೆ ನೇದನೆ ಸಾನಿ ಸಗನೆ ಬಲಿ ಸಗರ ಸಾನಿ ಸಾದ ಮಪ ಗಮ ಬನಿ ಸಾ ಬನಿ ಸಮಗನೆ ಸನಿ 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 ದಮ ಮಪ ಗಮ ಬನಿ ಸನಿ ದಮ ಮಪ ದಮ ಮಗರ ಕಾಮತ್ರಯರೂಪಿಣಿ ಕಮಲಭವಾದಕಾರಿಣಿ ವಿಮಲ ಪದುಮ ಸರೋವಾಸಿನಿ ವಿಮಲ ಪದುಮ ಸರೋವಾಸಿನಿ
ಸ್ವಾಮಿ ದಿಂದರಿವಿಂದ ಶ್ರೀ ವೆಂಕಟೇಶನ ರಾಣಿ ಶ್ರೀ ವೆಂಕಟೇಶನ ರಾಣಿ ವೆಂಕಟೇಶನ ರಾಣಿ ವೆಂಕಟೇಶನ ರಾಣಿ ವೆಂಕಟೇಶನ ರಾಣಿ ವೆಂಕಟೇಶನ ರಾಣಿ ವೆಂಕಟೇಶನ ರಾಣಿ ಸ್ವಾಮಿ ದಿಂದರಿಂದ ಸ್ವಾಮಿ ದಿಂದರಿಂದ ಸ್ವಾಮಿ ದಿಂದರಿಂದ ಸ್ವಾಮಿ ದಿಂದರಿಂದ ಶ್ರೀ ವೆಂಕಟೇಶನ ರಾಣಿ ಕಮಲಾಲಯ ಕಮಲೆ ಕಮಲಾಲಯ ಕಮಲ ಭವಾನಿ ತಪಲೆ ಕಮಲ ಭವಾನಿ ತಪಲೆ ಕಮಲೆ ಕಮಲಾಲಯ ಕಮಲೆ ಕಮಲಾಲಯ ಕಮಲೆ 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 ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದ ಗುರು ಮುಖ್ಯ ಪ್ರಾಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದ ಗುರು ಮುಖ್ಯ ಪ್ರಾಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದ ಗುರು ಮುಖ್ಯ ಪ್ರಾಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದ ಮುಖ್ಯ ಪ್ರಾಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದ ಬಿಂಬದೊಳಗೆ ಹರಿಯ ಬಿಂಬದೊಳಗೆ ಹರಿಯ ಬಿಂಬ ಬಾಳೆವಂತೆ ಮಾಡೋ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದ ಗುರು ಮುಖ್ಯ ಪ್ರಾಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದ ಗುರು ಮುಖ್ಯ ಪ್ರಾಣ ಅಂತರಂಗದ ಉಸುರ ಹೊರಗೆ ನುಗ್ಗಿ ಅಂತರಂಗಕ್ಕೆ ಸೇರುವ ಅಂತರಂಗದ ಉಸುರ ಹೊರಗೆ ನುಗ್ಗಿ ಅಂತರಂಗಕ್ಕೆ ಸೇರುವ ಪಂಥದಾಳು ನೀನೆ ಕಂದು ಜನಕನಲಿ ಪಂಥದಾಳು ನೀನೆ ಕಂದು ಜನಕನಲಿ ಮತ್ತಿ ಜನಿಸಿ ಮತ್ತಿ ಜನಿಸಿ ಸರ್ವಾಂತರ್ಯಾಮಿಯಾಗಿ ನಿಂತು ನನ್ನ ಬಗೆ ತಂತು ನಡೆಸುವ ನಿಂತು ನನ್ನ ಬಗೆ ತಂತು ನಡೆಸುವ ನಿಂತು ನನ್ನ ಬಗೆ ತಂತು ನಡೆಸುವ ಅಂಧಕಾರಿ ಗುಣವಂತ ಬಲ ಧ್ಯಾನಂದಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದ ಗುರು ಮುಖ್ಯ
ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದ ಗುರು ಮುಖ್ಯ ಪ್ರಾಣ ಹತ್ತೇಳು ಎರಡಾಯಿತ ಹತ್ತೇಳು ಎರಡಾಯಿತ ಆಡಿಗಳು ಸುದ್ದಿ ಸುತ್ತುವರು ಮಾರುತ ಹತ್ತೇಳು ಎರಡಾಯಿತ ಹತ್ತೇಳು ಎರಡಾಯಿತ ಹತ್ತೇಳು ಎರಡಾಯಿತ ಆಡಿಯೋಳು ಸುದ್ದಿ ಸುತ್ತುವರು ಮಾರುತ ಉತ್ತಣ ಲಾಲಿಸು ಉಗ್ರಮಣದಲ್ಲಿ ಉತ್ತಣ ಲಾಲಿಸು ಉಗ್ರಮಣದಲ್ಲಿ ನೆತ್ತಿಯ ದ್ವಾರದಿಂದ ಎತ್ತ ಪೊಗಳಿಸದೆ ತತ್ವಮರುಳ ಜೀವೋತ್ತಮನೆ ತತ್ವಮರುಳ ಜೀವೋತ್ತಮನೆ ತತ್ವಮರುಳ ಜೀವೋತ್ತಮನೆ ತತ್ವಮರುಳ ಜೀವೋತ್ತಮನೆ ಸಮಚಿತ್ತಗೊಳ್ಳುತ್ತನಿಯನಗುತ್ತರಿಸೋ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದ ಗುರು ಮುಖ್ಯ ಪ್ರಾಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದ ಗುರು ಮುಖ್ಯ ಪ್ರಾಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದ ಗುರು ಮುಖ್ಯ ಪ್ರಾಣ ಯೋಗಾಸನದೋಳಿಪ ಯಂತ್ರೋದ್ಧಾರ ಭಾಗವಯಜ್ಞ ಸುರಪ ಯೋಗಾಸನದೋಳಿಪ ಯಂತ್ರೋದ್ಧಾರ ಭಾಗವಯಜ್ಞ ಸುರಪ ಯೋಗಿಗಳಿಗೆ ಶಾವ್ಯಾಸ ಯೋಗಿಗಳಿಗೆ ಶಾವ್ಯಾಸ ಯೋಗಿಗೊಲಿದ ನ್ಯಾಸ ಶ್ರೀ ತುಂಗಭದ್ರ ನಿವಾಸ ಶ್ರೀ ತುಂಗಭದ್ರ ನಿವಾಸ ಶ್ರೀ ತುಂಗಭದ್ರ ನಿವಾಸ ತುಂಗಭದ್ರ ನಿವಾಸ ಶ್ರೀ ತುಂಗಭದ್ರ ನಿವಾಸ ಬಾಗುವೆ ಕೊಡುಲೆ ಬಾಗುವೆ ಕೊಡುಲೆ ಬಾಗುವೆ ಕೊಡುಲೆ ಬಾಗುವೆ ಕೊಡುಲೆ ಬಾಗುವೆ ಕೊಡುಲೆ ಶ್ರೀ ಗುರು ವಿಜಯ ವಿಠಲನ ಬಾಲಗೆ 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 ಬಾಗಿಲೆ ಭವದುರ ಜಾಗರ ಮೂರ್ತಿ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದ ಗುರು ಮುಖ್ಯ ಪ್ರಾಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದ ಗುರು ಮುಖ್ಯ ಪ್ರಾಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದ ಮುಖ್ಯ ಪ್ರಾಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದ ನಂಬವ ತೊಲಗಿಸು ಡಿಂಬದೊಳಗೆ ಹರಿಯ ಡಿಂಬದೊಳಗೆ ಹರಿಯ ನಿಮ್ಮ ಪೊಣೆ ಬಂದೆ ಮಾಡೋ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದ ಗುರು ಮುಖ್ಯ ಪ್ರಾಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದ ಗುರು ಮುಖ್ಯ ಪ್ರಾಣ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದ ನಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ಪಾದ ಗುರು ಮುಖ್ಯ ಪ್ರಾಣ
कशी जाऊ मी वृंदावना मुरली वाजविता कशी जाऊ मी वृंदावना मुरली वाजविता मुरली वाजविता कशी जाऊ मी कशी जाऊ मी वृंदावना
जनार्दनी मने म्हणा एका जनार्दनी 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 मने म्हणा देव महात्मा करे ना कोणा करे ना कोणा देव महात्मा करे ना कोणा वृंदावना मुरली वाजरे काना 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 मुरली वाजरे वेदव्यासा विष्णुव्यापका वेदव्यासा विष्णुव्यापका वेदव्यासा विष्णुव्यापका माधवेन्द्र मनमोददायका माधवेन्द्र मनमोददायका श्रीसुधीन्द्र मनमोददायका श्रीसुधीन्द्र मनमोददायका संयमीन्द्र मनमोददायका संयमीन्द्र मनमोददायका वेदव्यासा विष्णुव्यापका वेदव्यासा विष्णुव्यापका जटामुकुट सुन्दरयति वेशा जटामुकुट सुन्दरयति वेशा जटामुकुट सुन्दरयति वेशा जटामुकुट सुन्दरयति वेशा घट घट व्यापक ज्ञान प्रकाशा घट घट व्यापक ज्ञान प्रकाशा दैत्य कुल कुटार श्रीशा कुटिल दैत्य कुल कुटार श्रीशा कटुरूपा हरि बदरी वासा कटुरूपा हरि बदरी वासा वेदव्यासा विष्णुव्यापका वेदव्यासा विष्णुव्यापका मोदतीर्थ गुरु माधव कृष्ण मोदतीर्थ गुरु माधव कृष्ण मोदतीर्थ गुरु माधव
नारायण साधु सजन प्रिय व्यादरायण वेद वेदादि अंजरहित हरे वेद वेदादि अंजरहित हरे वेदमया मूल नारायण वेदमया मूल नारायण वेद व्यासा विष्णु व्यापका वेद व्यासा विष्णु व्यापका माधवेन्द्र मनमोददायका माधवेन्द्र मनमोददायका श्रीसुधीन्द्र मनमोददायका श्रीसुधीन्द्र मनमोददायका संयमीन्द्र मनमोददायका संयमीन्द्र मनमोददायका वेद व्यासा विष्णु व्यापका वेद व्यासा विष्णु व्यापका वेद व्यासा वेद व्यासा वेद व्यासा विष्णु व्यापका पांडुरंग जय जय विठ्ठल पांडुरंग
नाही आणि म्हणतो ಸಕಾತೋ ಬಂದುತೋ ಶ್ರೀನಿವಾಸು ಅಂಗೆಲೋ ಸಕಾತೋ ಬಂದುತೋ ಶ್ರೀನಿವಾಸು ಅಂಗೆಲೋ ಸಕಾತೋ ಬಂದುತೋ ಶ್ರೀನಿವಾಸು ಅಂಗೆಲೋ ಸಕಾತೋ ಬಂದುತೋ ಶ್ರೀನಿವಾಸು ಅಂಗೆಲೋ ಸುಖಾತೋಯ್ ದುಃಖಾತೋಯ್ ಸುಖಾತೋಯ್ ದುಃಖಾತೋಯ್ ಮಂಟತೋ ಗೆದ್ದಲೋ ಸಕಾತೋ ಬಂದುತೋ ಶ್ರೀನಿವಾಸು ಅಂಗೆಲೋ ಸಕಾತೋ ಬಂದುತೋ ಶ್ರೀನಿವಾಸು ಅಂಗೆಲೋ ಸಕಲ ಇಷ್ಟಾರ್ಥೋ ಸಿದ್ಧಿ ಕಟ್ಟಲೋ ಸಕಲ ಇಷ್ಟಾರ್ಥೋ ಸಿದ್ಧಿ ಕಟ್ಟಲೋ ಪಟಿಬಲ ಸದೈ ನುರತ್ತಲೋ ಪಟಿಬಲ ಸದೈ ನುರತ್ತಲೋ ಯಜ್ಜನ ನಾಮ ತಾಣೆ ಅಸ್ತನ ಯಜ್ಜನ ನಾಮ ತಾಣೆ ಅಸ್ತನ ಕೌತಲೋ ವೇಳಾರಿ ಕೌತಲೋ ವೇಳಾರಿ ವಚನ ಸಕಾತೋ ಬಂದುತೋ ಶ್ರೀನಿವಾಸು ಅಂಗೆಲೋ ಸಕಾತೋ ಬಂದುತೋ ಶ್ರೀನಿವಾಸು ಅಂಗೆಲೋ ಸಂಕಟ ಯಾರಿ ತೋಚಿ ಕಾರಣ ಸಂಕಟ ಯಾರಿ ತೋಚಿ ಕಾರಣ ಸಂಕಟ ಯಾರಿ ತೋಚಿ ಕಾರಣ ತೋಚಿ ನಿವಾರಣ ತೋಚಿ ಸಮಾಧಾನ ತೋಚಿ ನಿವಾರಣ ತೋಚಿ ಸಮಾಧಾನ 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 ಸಂಕಟ ಯಾರಿ ತೋಚಿ ಕಾರಣ ತೋಚಿ ನಿವಾರಣ ತೋಚಿ ಸಮಾಧಾನ ಕಷ್ಟ ಕಾಲರಿ ತೋಯಕ ಅಪೈಲ್ಯಾರಿ ಕಷ್ಟ ಕಾಲರಿ ತೋಯಕ ಅಪೈಲ್ಯಾರಿ ಆನಂದಗೇನು ಯತ ಶ್ರೀನಿವಾಸು ಅಂಗೆಲೋ ಆನಂದಗೇನು ಯತ ಶ್ರೀನಿವಾಸು ಅಂಗೆಲೋ ಸಕಾತೋ ಶ್ರೀನಿವಾಸು ಅಂಗೆಲೋ ಸಕಾತೋ ಬಂದುತೋ ಶ್ರೀನಿವಾಸು ಅಂಗೆಲೋ కొడియలాందు వీర వెంకటేశు కొడియలాందు వీర వెంకటేశు కార్కళాందు చపర శ్రీనివాసు
ಕಾರ್ಕಳಾಂದು ಜಪರ ಶ್ರೀನಿವಾಸು ಬಂಟ್ವಾಳಾಂದು ಅಡ್ಡಪುರ ತಿರುಮಲೇಶು ಬಂಟ್ವಾಳಾಂದು ಅಡ್ಡಪುರ ತಿರುಮಲೇಶು ಬಂಟ್ವಾಳಾಂದು ಅಡ್ಡಪುರ ತಿರುಮಲೇಶು ಅಪೈತ ಮೊಗಾನ ಅಂಕ ತಿರುಪತಿ ವೆಂಕಟರಮಣು ಅಪೈತ ಮೊಗಾನ ಅಂಕ ತಿರುಪತಿ ವೆಂಕಟರಮಣು ಸಖಾತೋ ಬಂಧುತೋ ಶ್ರೀನಿವಾಸು ಅಂಗೆಲೋ ಸಖಾತೋ ಬಂಧುತೋ ಶ್ರೀನಿವಾಸು ಅಂಗೆಲೋ ಸುಖಾಂತು ದುಃಖಾಂತು ಸುಖಾಂತು ದುಃಖಾಂತು ಮಂಟತೋ ಗೆತ್ತಲೋ ಸಖಾತೋ ಬಂಧುತೋ ಶ್ರೀನಿವಾಸು ಅಂಗೆಲೋ ಸಖಾತೋ ಬಂಧುತೋ ಸಖಾತೋ ಬಂಧುತೋ ಸಖಾತೋ ಬಂಧುತೋ ಶ್ರೀನಿವಾಸು ಅಂಗೆಲೋ ಶರಣು ಸಕಲೋದ್ಧಾರ ಅಸುರ ಕುಲ ಸಂಹಾರ ಅರಸು ದಶರಥ ಶರಣು ಸಕಲೋದ್ಧಾರ ಅಸುರ ಕುಲ ಸಂಹಾರ ಅರಸು ದಶರಥ ಧಾವಿಸಲು ಅಯೋಧ್ಯ ಪಟ್ಟಣದಲ್ಲಿ ವಾಸ ಧಾವಿಸಲು ಅಯೋಧ್ಯ ಪಟ್ಟಣದಲ್ಲಿ ವಾಸ ಧಾವಿಸಲು ಅಯೋಧ್ಯ ಪಟ್ಟಣದಲ್ಲಿ ವಾಸ ಬೇಡಿದಿಷ್ಟಾರ್ಥಗಳ ಕೊಡುವೆನೆನು ತೀರದು ಭಾವಶೋಧಿಯಂತು ತನ್ನ ಭಕುತರ ಪೊರೆವ ದೇವಸಿರಿ ಪುರಂದರ ವಿಠಲ ಪುರಂದರ ವಿಠಲ ಧಾವಿಸಲು ಅಯೋಧ್ಯ ಪಟ್ಟಣದ ಈ ವಾಸ ಬೇಡಿದಿಷ್ಟಾರ್ಥಗಳ ಕೊಡುವೆನೆನು ತೀರದು ಭಾವಶೋಧಿಯ ನಿಂತು ತನ್ನ ಭಕುತರ ಪೊರೆವ ದೇವಸಿರಿ ಪುರಂದರ ವಿಠಲ ಪುರಂದರ ವಿಠಲ ದೇವಸಿರಿ ಪುರಂದರ ವಿಠಲನೇ ರಘುರ ಶರಣು ಸಕಲೋದ್ಧಾರ ಅಸುರ ಕುಲ ಸಂಹಾರ ಅರಸು ದಶರಥ ಬಾಲ ಜಾನಕಿ ತೋರ ಅರಸು ದಶರಥ ಬಾಲ ಅರಸು ದಶರಥ
स्वरूपा सद्गुरु समर्था ओंकार स्वरूपा सद्गुरु समर्था अनाथा जानाता तुझ्या नमो तुझ्या नमो तुझ्या नमो तुझ्या नमो तुझ्या नमो नमो माय बापा गुरु कृपाधना तोडिया बंधना माया मोहा नमो माय बापा गुरु कृपाधना तोडिया बंधना माया मोहा मोह जाळ माझे कोण निरक्षीण तुझ बिन
बाय आय जगदंबा अंबा बाय मजलाटा घ्यावी बाय आय जगदंबा अंबा बाय मजलाटा घ्यावी बाय सरस्वतीचे माझी आय मजलाटा घ्यावी माय सरस्वती
जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम त्रिभुवनी अमर तुझे रे नाम त्रिभुवनी अमर तुझे राम श्री राम जय
विठोबार कुमाई प्रिय वल्लभा विठोबार कुमाई प्रिय वल्लभा विठोबा अमर तुझे नाम
चिपळीला नाचे माझ संग ताळ बोल चिपळीला नाचे माझ संग देवाजीच्या द्वारी रंगला भंग देवाजीच्या द्वारी रंगला भंग देवाजीच्या द्वारी रंगला भंग ताळ बोल चिपळीला नाचे माझ संग ताळ बोल चिपळीला नाचे माझ संग देवाजीच्या द्वारी रंगला भंग देवाजीच्या द्वारी रंगला भंग दरबारी आले रंग आणि राव दरबारी आले रंग आणि राव दरबारी आले रंग आणि राव सारे एक रूप नाही भेदभाव सारे एक रूप नाही भेदभाव सारे एक रूप नाही भेदभाव गाऊ नाचू सारे हो गाऊ नाचू सारे हो गाऊ नाचू सारे हो संग गाऊ नाचू सारे हो संग देवाजीच्या द्वारी रंगला देवाजीच्या द्वारी रंगला ताळ बोल चिपळीला नाचे माझ संग ताळ बोल चिपळीला नाचे माझ संग देवाजीच्या द्वारी रंगला देवाजीच्या द्वारी रंगला जनसेवे पायी काया जितवावी जनसेवे पायी काया जितवावी जनसेवे पायी काया जितवावी गाव सोडून या मने रिजवावी गाव सोडून या मने रिजवावी गाव सोडून या मने रिजवावी ताळ घेऊन ताळ घेऊन ताळ घेऊन बोलतो अभंग ताळ घेऊन बोलतो अभंग देवाजीच्या द्वारी रंगला देवाजीच्या द्वारी रंगला ताल बोल चिपळीला नाचे माझ संग ताळ बोल चिपळीला नाचे माझ संग देवाजीच्या द्वारी रंगला देवाजीच्या द्वारी रंगला
ब्रह्मानंदी देह उडून जाई ब्रह्मानंदी देह उडून जाई ब्रह्मानंदी देह उडून जाई एक एक खांब वार करी होई एक एक खांब एक एक खांब वार करी कैलासाच नाता हो कैलासाच नाता हो कैलासाच नाता झाला पांडुरंग कैलासाच नाता झाला पांडुरंग देवजीच्या द्वारी राज रंगला भंग देवजीच्या द्वारी राज रंगला भंग ताळ बोल नाचे माझ संग ताळ बोल नाचे माझ संग देवजीच्या द्वारी राज रंगला भंग देवजीच्या द्वारी राज रंगला भंग पांडुरंग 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 विठाबाई एक एक विठाबाई एक एक विठाबाई माझी पंढरीची आई पंढरीची आई एक एक विठाबाई
तुझी वाट पाहू रे विठ्ठला, किती तुझी वाट पाहू रे विठ्ठला, किती तुझी वाट पाहू रे विठ्ठला. कंठ हा सोकळा आलविता, कंठ हा सोकळा आलविता, कंठ हा सोकळा आलविता. किती तुझी वाट पाहू रे विठ्ठला, किती तुझी वाट पाहू रे विठ्ठला, किती तुझी वाट पाहू रे विठ्ठला. माझे हे निवाण किती तुझ्या पाहती, माझे हे निवाण किती तुझ्या पाहती, माझे हे निवाण किती तुझ्या पाहती. पावरे शिकेची माय बाप, किती तुझी वाट पाहू रे विठ्ठला, किती तुझी वाट पाहू रे विठ्ठला, किती तुझी वाट पाहू रे विठ्ठला. गजेंद्र कारणे सत्वर दावसी, गजेंद्र कारणे सत्वर दावसी, गजेंद्र कारणे सत्वर दावसी. तैसा अनाथासी पावे माझ्या, किती तुझी वाट पाहू रे विठ्ठला, किती तुझी वाट पाहू रे विठ्ठला, किती तुझी वाट पाहू रे विठ्ठला. जीवना वेगळा तळमळी माझा, जीवना वेगळा तळमळ माझा, जीवना वेगळा तळमळ माझा. तैसा जाणे दाता तू का म्हणे, किती तुझी वाट पाहू रे विठ्ठला, किती तुझी वाट पाहू रे विठ्ठला, किती तुझी वाट पाहू रे विठ्ठला. कंठ हा सोकळा आलविता, कंठ हा सोकळा आलविता, कंठ हा सोकळा आलविता. किती तुझी वाट पाहू रे विठ्ठला, किती तुझी वाट विठ्ठला, किती तुझी वाट विठ्ठला. विठ्ठला
हरि ओम हरि ओम हरि ओम ಗಣನಾಥ ಸಿದ್ಧಿಯ ನೀವ ಕಾರ್ಯದಲ್ಲಿ ಮತಿ ಪ್ರೇರಿಸುವಳು ಪಾರ್ವತೀ ದೇವಿ ಮುಕುತಿ ಪಥಕೀವ ಮನ ಮಹರುದ್ರ ದೇವರು ಭಕ್ತಿದಾಯಕಳು ಭಾರತೀ ದೇವಿ ಯುಕುತಿ ಶಾಸ್ತ್ರಗಳಲ್ಲಿ ವನಜ ಸಂಭವನ ರಸಿ ಸತ್ಕರ್ಮಗಳ ನಡೆಸಿ ಸುಜ್ಞಾನಮತೀತು
ಪ್ರತಿಪಾಲಿಸುವ ನಮ್ಮ ಪವಮಾನನು ಚಿತ್ತದಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಸುಖವನೀವಡು ರಮಾ ಭಕುತ ಜನರೊಡೆಯ ಭಕುತ ಜನರೊಡೆಯ ನಮ್ಮ ಪುರಂದರ ವಿಠಲನು ಸತತ ಇವರೊಳು ನೆಲೆಸಿ ಕೃತಿಯ ನಡೆಸುವನು ಶ್ರೀ ಗುರುಭ್ಯೋ ನಮಃ ಪರಮಗುರುಭ್ಯೋ ನಮಃ ಶ್ರೀಮದಾನಂದತೀರ್ಥ ಭಗವತ್ಪಾದಾಚಾರ್ಯ ಗುರುಭ್ಯೋ ನಮಃ ಗುರುರ್ವ್ಯಾಸಃ ಗುರುರ್ಮಧ್ವಃ ಸುಧೀಂದ್ರಃ ಸದ್ಗುರುರ್ಮಮ ಗುರುಶ್ಚ ಸಂಯಮೀಂದ್ರೋ ಮೇ तेभ्यः श्री गुरुभ्यो नमः गुरुवे संत कुलके निराय गुरुवे संत कुलके गुरुवे संत कुलके निजराय गुरुवे संत कुलके निजराय गुरु चिंते कळेव चिंतामणि सदया चिंते कळेव चिंतामणि सदया चिंते कळेव चिंतामणि सदया चिंते कळेव चिंतामणि सदया संत कुलके निजराय संत कुलके निजराय गुरुवे वैराग्यद महामेरु गुरुवे वैराग्यद महामेरु गुरुवे वैराग्यद महामेरु गुरुवे वैराग्यद महामेरु गुरुवे ज्ञान विज्ञानद तವರು गुरुवे ज्ञान विज्ञानद तವರು गुरुवे ಕಾಮನೆಗಳ ಸುರತರು ಗುರುವೇ ಕಾಮನೆಗಳ ಸುರತರು ಗುರುವೇ ಗುರುಗಣನಕ್ಕೆ ನಿಗೋಡೆಯ ಗುರುವೇ ಗುರುಗಣನಕ್ಕೆ ನಿಗೋಡೆಯ ಗುರು ಚಿಂತೆ ಕಳೆವ ಚಿಂತಾಮಣಿ ಸದಯ ಚಿಂತೆ ಕಳೆವ ಚಿಂತಾಮಣಿ ಸದಯ ಸಂತ ಕುಲಕೆ ನಿಜರಾಯ ಗುರುವೇ ಸಂತ ಕುಲಕೆ ಗುರುವೇ ತಿಳಿಸು ತತ್ವಗಳ ಮರ್ಮ ಗುರುವೇ ತಿಳಿಸು ತತ್ವಗಳ ಮರ್ಮ ಗುರುವೇ ಕಳೆ ಪ್ರಾರಬ್ಧದ ಕರ್ಮ ಗುರುವೇ ಕಳೆ ಪ್ರಾರಬ್ಧದ ಕರ್ಮ ಗುರುವೇ ಕಳೆ ಪ್ರಾರಬ್ಧದ ಕರ್ಮ ಗುರುವೇ ಕಳೆ ಪ್ರಾರಬ್ಧದ ಕರ್ಮ ಗುರುವೇ ಉಳಿಸಾಚಾರದ ಧರ್ಮ
ಗುರು ನೀನ ಜ್ಞಾನ ತಮಗೆಲ್ಲ ಸೂರ್ಯ ಗುರು ಚಿಂತೆ ಕಳೆವ ಚಿಂತಾಮಣಿ ಸದಯ ಚಿಂತೆ ಕಳೆವ ಚಿಂತಾಮಣಿ ಸದಯ ಸಂತ ಕುಲಕ್ಕೆ ಸಂತ ಕುಲಕ್ಕೆ ಪರತರ ಜ್ಞಾನದಿ ಪೂರ್ಣ ಗುರುವೇ ಪರತರ ಜ್ಞಾನದಿ ಪೂರ್ಣ ಗುರುವೇ ಪರತರ ಜ್ಞಾನದಿ ಪೂರ್ಣ ಗುರುವೇ ಪರತರ ಜ್ಞಾನದಿ ಪೂರ್ಣ ಗುರುವೇ ಮಾಡುವೆ ತವ ಗುಣಗಾನ ಗುರುವೇ ಮಾಡುವೆ ತವ ಗುಣಗಾನ ಗುರುವೇ ಮಾಡುವೆ ತವ ಗುಣಗಾನ ಗುರುವೇ ಮಾಡುವೆ ತವ ಗುಣಗಾನ ಸುರವಂದ್ಯ ಮುನೀಂದ್ರ ಪರಾಶರ ಜಾಂಗ್ರಿಯುಗಾಚನ ಭೂತತನುಂ ತುದಿಯಂ ಚರಣಂ ಸಕಲಾಗಹರಂ ಸುಖಂ ಸತತಂ ಪ್ರಣಮಾಮಿ ಸುಧೀಂದ್ರಯತಿಂ ಮಾಡುವೆ ತವ ಗುಣಗಾನ ಗುರುವೇ ಮಾಡುವೆ ತವ ಗುಣಗಾನ ಶರಣಾಗತ ರಕ್ಷಣ ಸತ್ಪ್ರತಿನಂ ರಘುನಾಥ ಪದಾಂಬುಜ ಭೃಂಗವರ ಸುಕೃತೀಂದ್ರಯತೆ ಕರಕಂಜಭವಂ ಸತತಂ ಪ್ರಣಮಾಮಿ ಸುಧೀಂದ್ರಯತಿಂ ಮಾಡುವೆ ತವ ಗುಣಗಾನ ಗುರುವೇ ಮಾಡುವೆ ತವ ಗುಣಗಾನ ಪ್ರಣತಾಖಿಲ ಸಾಧು ಜನಾತಿಹರಂ ನರಸಿಂಹ ಪದಾರ್ಚನ ಲಬ್ಧವರಂ ಪತಿತೋದ್ಧರಣಂ ಕರುಣಾಜಲದಿಂ ಸತತಂ ಪ್ರಣಮಾಮಿ ಸುಧೀಂದ್ರಯತಿಂ ಮಾಡುವೆ ತವ ಗುಣಗಾನ ಗುರುವೇ ಮಾಡುವೆ ತವ ಗುಣಗಾನ ಶ್ರುತಿ ಧರ್ಮ ವಿರೋಧಿ ಜನಾನಪಿಯೋ ಮೃದು ಭಾಷಣತೋ ಹರಿಭಕ್ತಿಯುತ ವಿದಧಾತಿ ಗುರುಸ್ತಮಹಂ ಪರಮಂ ಸತತಂ ಪ್ರಣಮಾಮಿ ಸುಧೀಂದ್ರಯತಿಂ ಮಾಡುವೆ ತವ ಗುಣಗಾನ ಗುರುವೇ ಮಾಡುವೆ ತವ ಗುಣಗಾನ ಸುರದಂ ಸ್ಮಿತ ಶಾಂತ ಸುರಮ್ಯ ಮುಖಂ ಶಾಸ್ತ್ರ ಮುದಾರದಿಯಂ ಧರಣಿ ಸುರ ಸೇವಿತ ಪಾದಯುಗಂ ಸತತಂ ಪ್ರಣಮಾಮಿ ಸುಧೀಂದ್ರಯತಿಂ ಮಾಡುವೆ ತವ ಗುಣಗಾನ ಗುರುವೇ ಮಾಡುವೆ ತವ ಗುಣಗಾನ ಗುರುವೇ ಮೂಲ ನಾರಾಯಣ ಕಾಣ ಗುರುವೇ ಮೂಲ ನಾರಾಯಣ ಕಾಣ ಗುರುವೇ ಮೂಲ ನಾರಾಯಣ ಕಾಣ ಗುರುವೇ ಮೂಲ ನಾರಾಯಣ ಕಾಣ ಗುರು ನೀರಿಸಿ ಕೊಡುಯ ಭಯ ಗುರು ಚಿಂತೆ ಕಳೆವ ಚಿಂತಾಮಣಿ ಸದಯ ಚಿಂತೆ ಕಳೆವ ಚಿಂತಾಮಣಿ ಸದಯ ಸಂತ ಕುಲಕ್ಕೆ ಗುರುವೇ ಸಂತ ಕುಲಕ್ಕೆ ಗುರುವೇ ಸಂತ ಕುಲಕ್ಕೆ ಮಧ್ವಗುರೋ ಜಯ ಮಧ್ವಗುರೋ ಮಧ್ವಾಂತರ್ಗತ ವ್ಯಾಸ ಗುರೋ ಮಧ್ವಗುರೋ ಜಯ ಮಧ್ವಗುರೋ ಮಧ್ವಾಂತರ್ಗತ ವ್ಯಾಸ ಗುರೋ ವ್ಯಾಸ ಗುರೋ ಶ್ರೀಶ ಗುರೋ ಮಧ್ವಗುರೋ ಜಯ ಮಧ್ವಗುರೋ ವ್ಯಾಸ ಗುರೋ ಶ್ರೀಶ ಗುರೋ ಮಧ್ವಗುರೋ ಜಯ ಮಧ್ವಗುರೋ ಭವಹರಿಸೈ ಭುವನೇಂದ್ರ ಗುರೋ ನರವನೀಯ ವರದೇಂದ್ರ ಗುರೋ ಹರಿಸೈ ಭುವನೇಂದ್ರ ಗುರೋ ವರವನೀಯ ವರದೇಂದ್ರ ಗುರೋ ಸುಖವನೀಯ ಸುಕೃತೀಂದ್ರ ಗುರೋ ಸನ್ಮತೀಯ ಸುಧೀಂದ್ರ ಗುರೋ ವರವನೀಯ ಸುಕೃತೀಂದ್ರ ಗುರೋ ಸನ್ಮತಿನೀಯ ಸುಧೀಂದ್ರ ಗುರೋ ಮಧ್ವಗುರೋ ಜಯ ಮಧ್ವಗುರೋ ಮಧ್ವಾಂತರ್ಗತ ವ್ಯಾಸ ಗುರೋ ಮಧ್ವಗುರೋ ಜಯ ಮಧ್ವಗುರೋ ಮಧ್ವಾಂತರ್ಗತ ವ್ಯಾಸ ಗುರೋ ವ್ಯಾಸ ಗುರೋ
ಮಧ್ವಗುರೋ ಜಯ ಮಧ್ವಗುರೋ ಮಧ್ವಾಂತರ್ಗತ ವ್ಯಾಸಗುರೋ ಮಧ್ವಗುರೋ ಜಯ ಮಧ್ವಗುರೋ ಮಧ್ವಾಂತರ್ಗತ ವ್ಯಾಸಗುರೋ ಮಧ್ವಾಂತರ್ಗತ ವ್ಯಾಸಗುರೋ ಮಧ್ವಾಂತರ್ಗತ ವ್ಯಾಸಗುರೋ ವೇದವ್ಯಾಸ ಬಾದರಾಯಣ ಗೋವಿಂದ बोलो श्रीमद सुधींद्र तीर्थ स्वामी सद्गुरु महाराज की बोलो श्रीमद संयमींद्र तीर्थ स्वामी सद्गुरु महाराज की ವಿಘ್ನವನು ಪರಿಹರಿಪೇ ಶರಣು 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 गजमुखने सिद्धिदायकने वन्दिते शरणु गजमुखने सिद्धिदायकने त्रिजगवन्दितनाद देव देवने सुजनरिगे विघ्नवनु परिहरिपे शरणु सुजनरिगे विघ्नवनु परिहरिपे शरणु गजमुखने सिद्धिदायकने सिद्धिदायकने त्रिजगवन्दितनाद देव देवने ಮಂದಮತಿಯನು ಬಿಡಿಸಿ ಚಂದ ಜ್ಞಾನವನಿತು ಮಂದಮತಿಯನು ಬಿಡಿಸಿ ಚಂದ ಜ್ಞಾನವನಿತು ಇಂದಿರೇಶನ ಪಾದ ಪೊಂದಿಪ್ಪದೆರದಿ ಇಂದಿರೇಶನ ಪಾದ ಪೊಂದಿಪ್ಪದೆರದಿ ಸುಂದರಾಂಗನೆ ಪದದ್ವಂದ್ವಕ್ಕೆರ ಗೋವೆ ನಿನ್ನ ಸುಂದರಾಂಗನೆ ಪದದ್ವಂದ್ವಕ್ಕೆರ ಗೋವೆ ನಿನ್ನ ಸುಂದರಾಂಗನೆ ಪದದ್ವಂದ್ವಕ್ಕೆರ ಗೋವೆ ಸಂದೇಹ ಮಾಡದರೆ ಇಂದು ಕರುಣಿಸುವುದು ಸಂದೇಹ ಮಾಡದಲೇ ಇಂದು ಕರುಣಿಸುವುದು ಗಜಮುಖನೆ ಸಿದ್ಧಿದಾಯಕನೆ ವಂದಿತೆ ಶರಣು ತ್ರಿಜಗವಂದಿತನಾದ ದೇವ ದೇವನೇ ಶರಣು
ತೊರೆಯದಿದ್ದರೆ ಬಿಡನೋ ನಿನ್ನಡಿಗಳನ್ನು ತೊರೆಯದಿದ್ದರೆ ಬಿಡೆನೋ ನೆರೆದೆ ನಿನ್ನಡಿಗಳನ್ನು ತೊರೆಯದಲ್ಲಿ ನೋಡು ಶರಣಿಂಬೆ ನಿನಗೆ ತೊರೆಯಂದದಲ್ಲಿ ನೋಡು ಶರಣೆಂಬೆ ನಿನಗೆ ಗಜಮುಖನೇ ಸಿದ್ಧಿದಾಯಕನೇ ವಂದಿಪೆ ಶರಣು ತ್ರಿಜಗವಂದಿತನಾದ ದೇವ ದೇವನೇ ಶರಣು ಮುಖನೇ ಸಿದ್ಧಿದಾಯಕನೇ ವಂದಿಪೆ ಶರಣು ತ್ರಿಜಗವಂದಿತನಾದ ದೇವ ದೇವನೇ ಶರಣು ಸಿದ್ಧಿದಾಯಕನಿನ್ನ ಬುದ್ಧಿ ಮೇರೆವೆನು ನಾನು ಸಿದ್ಧಿದಾಯಕನಿನ್ನ ಹೊದ್ದಿ ಮೇರೆವೆನು ನಾನು ಅಭಿಷಯನನ ಮಹಿಮೆ ಬದ್ಧದಲ್ಲಿ ಪೇಳುವ ಅತಿಶಯನನ ಮಹಿಮೆ ಬದ್ಧದಲ್ಲಿ ಪೇಳುವ ಈಶಯನನ ಮಹಿಮೆ ಬದ್ಧದಲ್ಲಿ ಪೇಳುವ ಶುದ್ಧ ಮತಿಯನು ಕೊಟ್ಟು ಉದ್ಧರಿಸಬೇಕೆನ್ನ ಶುದ್ಧ ಮತಿಯನು ಕೊಟ್ಟು ಉದ್ಧರಿಸಬೇಕು ಪೇಳುವ ಶುದ್ಧ ಮತಿಯನು ಕೊಟ್ಟು ಉದ್ಧರಿಸಬೇಕೆನ್ನ ಶುದ್ಧ ಮತಿಯನು ಕೊಟ್ಟು ಉದ್ಧರಿಸಬೇಕೆನ್ನ ಮಧ್ವವಲ್ಲಭ ಶ್ರೀ ಕೃಷ್ಣ ಗತಿ ಪ್ರಿಯನೇ ಮಧ್ವವಲ್ಲಭ ಶ್ರೀ ಕೃಷ್ಣ ಗತಿ ಪ್ರಿಯನೇ ಗಜಮುಖನೇ ಸಿದ್ಧಿದಾಯಕನೇ ವಂದಿಪೆ ಶರಣು ಜಗವಂದಿತನಾದ ದೇವ ದೇವನೇ ಶರಣು ಗಜಮುಖನೇ ಸಿದ್ಧಿದಾಯಕನೇ ವಂದಿಪೆ ಶರಣು ತ್ರಿಜಗವಂದಿತನಾದ ದೇವ ದೇವನೇ ಶರಣು ಸುಜನರಿಗೆ ವಿಘ್ನವನು ಪರಿಹರಿಪೆ ಶರಣು ಗಜಮುಖನೇ ಸಿದ್ಧಿದಾಯಕನೇ ವಂದಿಪೆ ಶರಣು ತ್ರಿಜಗವಂದಿತನಾದ ದೇವ ದೇವನೇ ಶರಣು ತ್ರಿಜಗವಂದಿತನಾದ ದೇವ ದೇವನೇ ಶರಣು ತ್ರಿಜಗವಂದಿತನಾದ ದೇವ ದೇವನೇ ಶರಣು
ಗೌರೀಶ ಈಶಾ ಕೈಲಾಸವಾಸ ಗೌರೀಶ ಈಶಾ ಕೊಡು ಹರಿಯಲ್ಲೇ ಶಂಭೋ ಕೈಲಾಸವಾಸ ಗೌರೀಶ ಈಶಾ ಕೈಲಾಸವಾಸ ಗೌರೀಶ ಈಶಾ ಅಹೋರಾತ್ರಿಯಲಿ ನಾನು ಅನುಚರಾಗ್ರಣಿಯಾಗಿ ಅಹೋರಾತ್ರಿಯಲಿ ನಾನು ಅನುಚರಾಗ್ರಣಿಯಾಗಿ ಅಹೋರಾತ್ರಿಯಲಿ ನಾನು ಅನುಚರಾಗ್ರಣಿಯಾಗಿ ಅಹೋರಾತ್ರಿಯಲಿ ನಾನು ಅನುಚರಾಗ್ರಣಿಯಾಗಿ ಮಹಿಯೊಳಗೆ ಚರಿಸಿದೆನೋ ಮಹದೇವನೇ ಮಹಿಯೊಳಗೆ ಚರಿಸಿದೆನೋ ಮಹಾದೇವನೇ ಅಹಿಭೂಷಣನೆಯನ್ನ ಅವಗುಣಗಳೆಣಿಸದೆಲೆ ಅಹಿಭೂಷಣನೆಯನ್ನ ಅವಗುಣಗಳೆಣಿಸದಲೆ ಅಹಿಭೂಷಣನೆಯನ್ನ ಅವಗುಣಗಳೆಣಿಸದೆಲೆ ಅಹಿಭೂಷಣನೆಯನ್ನ ಅವಗುಣಗಳೆಣಿಸದಲೆ ವಿಹಿತ ಧರ್ಮದಿ ವಿಷ್ಣು ಭಕುತಿಯನು ಕೊಡೋ ಶಂಭೋ ಕೈಲಾಸವಾಸ ಗೌರೀಶ ಈಶಾ ಕೈಲಾಸವಾಸ ಗೌರೀಶ ಈಶಾ ಮನಸ್ಸು ಕಾರಣವಲ್ಲ ಪಾಪ ಪುಣ್ಯಕ್ಕೆಲ್ಲ ಮನಸ್ಸು ಕಾರಣವಲ್ಲ ಪಾಪ ಪುಣ್ಯಕ್ಕೆಲ್ಲ ಮನಸ್ಸು ಕಾರಣವಲ್ಲ ಪಾಪ ಪುಣ್ಯಕ್ಕೆಲ್ಲ ಮನಸ್ಸು ಕಾರಣವಲ್ಲ ಪಾಪ ಪುಣ್ಯಕ್ಕೆಲ್ಲ ಅನಲಾಕ್ಷ ನಿನ್ನ ಪ್ರೇರಣೆಯಲ್ಲದೆ ಅನಲಾಕ್ಷ ನಿನ್ನ ಪ್ರೇರಣೆಯಲ್ಲದೆ ಧನುಜ ಮದ ಗಜ ವೈರಿ ದಂಡ ಪ್ರಣಮ ಮಾಡ್ಬೇ ಧನುಜ ಮದ ಗಜ ವೈರಿ ದಂಡ ಪ್ರಣಾಮ ಮಾಡ್ಬೇ ಧನುಜ ಮದ ಗಜ ವೈರಿ ದಂಡ ಪ್ರಣಮ ಮಾಡ್ಬೇ ಧನುಜ ಮದ ಗಜ ವೈರಿ ದಂಡ ಪ್ರಣವವ ಮಾಡ್ಬೇ ಮಣಿಸು ಈ ಶಿರವ ಸಜ್ಜನ ಚರಣ ಕಮಲದಲ್ಲಿ ಕೈಲಾಸವಾಸ ಗೌರೀಶ ಈಶಾ ಕೈಲಾಸವಾಸ ಗೌರೀಶ
ಭಾಗೀರಥೀಧರನೆ ಭಯವ ಪರಿಹರಿಸಯ್ಯ ಭಾಗೀರಥೀಧರನೆ ಭಯವ ಪರಿಹರಿಸಯ್ಯ ಭಾಗೀರಥೀಧರನೆ ಭಯವ ಪರಿಹರಿಸಯ್ಯ ಲೇತಾಗಿ ನೀಸಲಹೋ ಸಂತತ ಶರ್ವದೇವ ಲೇಸಾಗಿ ನೀಸಲಹೋ ಸಂತತ ಶರ್ವದೇವ ಲೇತಾಗಿ ನೀಸಲಹೋ ಸಂತತ ಶರ್ವದೇವ ಲೇಸಾಗಿ ನೀಸಲಹೋ ಸಂತತ ಶರ್ವದೇವ ಭಾಗವತ ಜನಪ್ರಿಯ ವಿಜಯ ವಿಠಲನಂದ್ರಿ ಭಾಗವತ ಜನಪ್ರಿಯ ವಿಜಯ ವಿಠಲನಂದಿ ಭಾಗವತ ಜನಪ್ರಿಯ ವಿಜಯ ವಿಠಲನಂದ್ರಿ ಭಾಗವತ ಜನಪ್ರಿಯ ವಿಜಯ ವಿಠಲನಂದ್ರಿ ಜಾಗು ಮಾಡದೆ ಭಜಿಪ ಭಾಗ್ಯವನೆ ಕೊಡೋ ಶಂಭೋ ಕೈಲಾಸವಾಸ ಗೌರೀಶ ಈಶ ಕೈಲಾಸವಾಸ ಗೌರೀಶ ಈಶ ತೈಲಧಾರೆಯಂತೆ ಮನಸ್ಸು ಕೊಡು ಹರಿಯಲ್ಲಿ ಶಂಭೋ ಕೈಲಾಸವಾಸ ಗೌರೀಶ ಈಶ ಕೈಲಾಸವಾಸ ಗೌರೀಶ ಈಶ ಗೌರೀಶ ಈಶ ಗೌರೀಶ ಈಶ ಐವತ್ತು ಸಾವಿರ ಯೋಜನವು ಎತ್ತ 50,000 ಯೋಜನವು ಎತ್ತ ಸಂಜೀವಿನಿ ತಾನೆತ್ತ ಸಂಜೀವಿನಿ ತಾನೆತ್ತ ಲಂಕಾಪಟ್ಟಣ ತಾನೆತ್ತ ಲಂಕಾಪಟ್ಟಣ ತಾನೆತ್ತ ಹನುಮ ಕಿತ್ತೆತ್ತಿ ತಾ ಹೋದೆತ್ತ ಹನುಮ ಕಿತ್ತೆತ್ತಿ ತಾ ಹೋದೆತ್ತ ಅಲ್ಲಿಂದಿಲ್ಲಿಗೆ ಅಲ್ಲಿಂದಿಲ್ಲಿಗೆ ಇಲ್ಲಿಂದಲ್ಲಿಗೆ ಇಲ್ಲಿಂದಲ್ಲಿಗೆ ಈಡಾಡುವುದೆತ್ತ ಈಡಾಡುವುದೆತ್ತ ಪುರಂದರ ವಿಠಲ ಪುರಂದರ ವಿಠಲ ನಿನ್ನ ಮಹಿಮೆಯಂತೋ ನಿನ್ನ ಮಹಿಮೆಯಂತೋ ಪುರಂದರ ವಿಠಲ ಪುರಂದರ ವಿಠಲ ನಿನ್ನ ಮಹಿಮೆಯಂತೋ ಮಹಿಮೆಯಂತೋ ನಿನ್ನ ಮಹಿಮೆಯಂತೋ ನಿನ್ನ ಮಹಿಮೆಯಂತೋ ಶ್ರವಣವೇ ಮೊದಲಾದ ನವವಿಧ ಭಕುತಿಯ ಶ್ರವಣವೇ ಮೊದಲಾದ ನವವಿಧ ಭಕುತಿಯ
ತವಕದಿಂದಲಿ ಕೊಡು ಕವಿ ಜನಪ್ರಿಯ ಪವಮಾನ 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 ಜಗದ ಪ್ರಾಣ ಪವಮಾನ ಜಗದ ಪ್ರಾಣ ಪವಮಾನ ಜಗದ ಪ್ರಾಣ ಸಂಕರುಷಣ ಭವ ಭವ ಭಯಾರಣ್ಯದ ಪವಮಾನ ಜಗದ ಪ್ರಾಣ ಪವಮಾನ ಜಗದ ಪ್ರಾಣ ಶ್ರವಣವೇ ಮೊದಲಾದ ನವವಿಧ ಭಕುತಿಯ ಶ್ರವಣವೇ ಮೊದಲಾದ ನವವಿಧ ಭಕುತಿಯ ತವಕದಿಂದಲಿ ಕೊಡು ಕವಿ ಜನಪ್ರಿಯ ಪವಮಾನ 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 ಜಗದ ಪ್ರಾಣ ಪವಮಾನ ಜಗದ ಪ್ರಾಣ ಹೇಮಕಚ್ಚೂಟ ಉಪವೀತ ಹೇಮಕಚ್ಚೂಟ ಉಪವೀತ ಹರಿಪ ಮಾರುತ ಕಾಮದಿವರ್ಗರಹಿತ ಹೇಮಕಚ್ಚೂಟ ಉಪವೀತ ಹರಿಪ ಮಾರುತ ಕಾಮಾದಿವರ್ಗರಹಿತ ವ್ಯೋಮಾದಿ ಸರ್ವವ್ಯಾಪುತ ಸತತ ನಿರ್ಭೀತ ರಾಮಚಂದ್ರನ ನಿಜ ಧೂತ ವ್ಯೋಮಾದಿ ಸರ್ವವ್ಯಾಪುತ ಸತತ ನಿರ್ಭೀತ ರಾಮಚಂದ್ರನ ನಿಜ ದೂತ ಯಮಯಾಮಕ್ಕೆ ನಿನ್ನಾರಾಧಿಪುದಕ್ಕೆ ಕಾಮಿಪೆಯನಗಿದು ನೇಮಿಸಿ ಪ್ರತಿದಿನ ಪವಮಾನ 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 ಜಗದ ಪ್ರಾಣ ಯಾಮಯಮಗೆ ನಿನ್ನಾರಾಧಿಪುದಕ್ಕೆ ಕಾಮಿಪೆಯನಗಿದು ನೇಮಿಸಿ ಪ್ರತಿದಿನ ಈ ಮನಸ್ಸಿಗೆ ಸುಖ ಸೋಮವ ತೋರುತ್ತ ಅಮರಮತಿಯನ್ನು ನೀ ಮಾಡಿಪುದು ಪವಮಾನ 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 ಜಗದ ಪ್ರಾಣ ಪವಮಾನ ಜಗದ ಪ್ರಾಣ ವಜ್ರ ಶರೀರ ಗಂಭೀರ ವಜ್ರ ಶರೀರ ಗಂಭೀರ ವಜ್ರ ಶರೀರ ಗಂಭೀರ ಮುಕುಟಧರ ದುರ್ಜನವನ ಕೂಠಾರ ವಜ್ರ ಶರೀರ ಗಂಭೀರ ಮುಕುಟಧರ ದುರ್ಜನವನ ಕುಠಾರ ನಿರ್ಜರ ಮಣಿ ದಯ ಪಾರ ಪಾರ ಉಧಾರ ಸಜ್ಜನರ ಪರಿಹಾರ ನಿರ್ಜರ ಮಣಿ ದಯ ಪಾರ ಪಾರ ಉದಾರ ಸಜ್ಜನರ ಪರಿಹಾರ ಅರ್ಜುನ ಗೊಲಿದೊಂದು ಧ್ವಜ ಮಾಡಿಸಿ ನಿಂತು ಮೂರ್ಜಗ ಭಿರಿವಂತೆ ಗರ್ಜನೆ ಮಾಡಿದ ಪವಮಾನ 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 ಜಗದ ಪ್ರಾಣ ಅರ್ಜುನ ಗೊಲಿದೊಂದು ಧ್ವಜ ಮಾಡಿಸಿ ನಿಂತು ಮೂರ್ಜಗ ಭಿರಿವಂತೆ ಗರ್ಜನೆ ಮಾಡಿದ ಹೆಜ್ಜೆ ಹೆಜ್ಜೆಗೂ ನಿಲ್ಲಬ್ಜ ಪದದ ದುಳಿ ಮಜ್ಜನದಲ್ಲಿ ಭವವರ್ಜಿತನೆ ಪವಮಾನ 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 ಜಗದ ಪ್ರಾಣ ಪವಮಾನ ಜಗದ ಪ್ರಾಣ ಪ್ರಾಣ
ನಿನಗೊಪ್ಪಿಸಿದೆನು. ನಾನು ನಿರುತದಲ್ಲಿ ಏನೇನೆಸಗುವೆ ಮಾನಸಾದಿ ಕರ್ಮ ನಿನಗೊಪ್ಪಿಸಿದೆನು. ಪ್ರಾಣನಾಥ ಸಿರಿ ವಿಜಯ ವಿಠಲನ ವಿಠಲ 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 ಪ್ರಾಣನಾಥ ಸಿರಿ ವಿಜಯ ವಿಠಲನ ಕಾಣಿಸಿಕೊಡುವುದು ಭಾನು ಪ್ರಕಾಶ. ಪವಮಾನ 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 ಜಗದ ಪ್ರಾಣ. ಪವಮಾನ ಜಗದ ಪ್ರಾಣ. ಶ್ರವಣವೇ ಮೊದಲಾದ ನವವಿಧ ಭಕುತಿಯ. ಶ್ರವಣವೇ ಮೊದಲಾದ ನವವಿಧ ಭಕುತಿಯ ತವಗಳಿಂದಲೇ ಕೊಡು ಕವಿ ಜನಪ್ರಿಯ. ಪವಮಾನ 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 ಜಗದ ಪ್ರಾಣ. ಪವಮಾನ ಜಗದ ಪ್ರಾಣ. ಪವಮಾನ ಜಗದ ಪ್ರಾಣ. ಪವಮಾನ ಜಗದ ಪ್ರಾಣ. ಜಗದುದರನತಿ ವಿಮಲ ಗುಣ ರೂಪಗಳನಾಲೋಚನದಿ ಭಾರತ ನಿಗಮ ತತಿಗಳ ಅತಿಕ್ರಮಿಸಿ ಕ್ರಿಯಾ ವಿಶೇಷಗಳ ಬಗೆ ಬಗೆಯ ನೂತನವ ಕಾಣುತ್ತಾ ಬಗೆ ಬಗೆಯ ನೂತನವ ಕಾಣುತ್ತ ಮಿಗೆ ಹರುಷದಿಂ ಪೊಗಳಿ ಹಿಗ್ಗುವ ತ್ರಿಗುಣಾಭಿಮಾನಿ ಮಹಲಕುಮಿ. ತ್ರಿಗುಣಾಭಿಮಾನಿ ಮಹಲಕುಮಿ ಸಂತೈಸಲನುದನದಿ ಅನುದಿನದಿ ಸಂತೈಸಲನುದಿನದಿ ಕಾಯೇ ಕರುಣಾಂಬುಧೇ ಇಂದಿರಾ ದೇವಿ ಕಾಯೇ ಕರುಣಾಂಬುಧೇ ಇಂದಿರಾ ದೇವಿ ಕಾಯೇ ಕಾಯೇ ಕರುಣಾಂಬುಧಿಯೇ ಇಂದಿರಾ ದೇವಿ ಕಾಯೇ ಕರುಣಾಂಬುಧಿಯೇ ಕಾಯೇ ಕರುಣಾಂಬುಧಿ ಮಾಯೇ ನಾರಾಯಣನ ಜಾಯೇ ಕಾಯೇ ಕರುಣಾಂಬುಧಿ ಮಾಯೇ ನಾರಾಯಣನ ಜಾಯೇ ಕಾಯೇ ಕರುಣಾಂಬುಧಿ ಮಾಯೇ ನಾರಾಯಣನ ಜಾಯೇ ಸತತ ಜ್ಞಾನವಿಯೇ ಕಾಯೇ ಕಾಯೇ ಕರುಣಾಂಬುಧಿ
देवी काये करुणा काये करुणा देवी काये कन्यामणिये कामिनी मंगलवाणी कन्यामणिये कामिनी मंगलवाणी सन्नुते लोकजननी सन्नुते लोकजननी निन्न चरण युग्मवन्नु ನಂಬಿದೆ ನಾ ನಿನ್ನ ಚರಣ ಯುಗ್ಮವನ್ನು ನಂಬಿದೆ ನಾ ನಿನ್ನ ಚರಣ ಯುಗ್ಮವನ್ನು ನಂಬಿದೆ ಸುಪ್ರಸನ್ನೆ ಸರ್ವ ಜೀವ ಭಿನ್ನೆ ಭಾಗ್ಯ ಸಂಪನ್ನೆ ಸನ್ನುತೆ ದಯದಿನಿ ಭಿನ್ನ ಫಲಾಲಿಸೆ ಸನ್ನುತೆ ದಯದಿನಿ ಭಿನ್ನ ಫಲಾಲಿಸೆ ಸನ್ನುತೆ ದಯದಿನಿ ಭಿನ್ನ ಫಲಾಲಿಸೆ ಭಿನ್ನ ಫಲಾಲಿಸೆ ಕನ್ಯೆ ಚಕ್ರ ಪಾಂಚಜನ್ಯ ವಿರಾಜಿತೆ ಕಾಯೇ ಅಮ್ಮ ಕಾಯೇ ದೇವಿ ಕಾಯೇ ಕರುಣಾ ಮೇರಾ ದೇವಿ ಕಾಯೇ ಕರುಣಾ ಅತಿ ದಯವಂತೆ ನೀನೆಂದು ಬೇಗದಿ ಬಂದು ಅತಿ ದಯವಂತೆ ನೀನೆಂದು ಬೇಗದಿ ಬಂದು ಸ್ತುತಿಸುವೆ ದೀನ ನಾನೆಂದು ಸ್ತುತಿಸುವೆ ದೀನ ನಾನೆಂದು ಪತಿತರೊಳಿಡದಲೆ ಗತಿಗೆ ಸಮ್ಮತಳಾಗಿ ಪತಿತರೊಡನೆ ಗತಿಗೆ ಸಮ್ಮತಿಯಾಗಿ ಉತ್ಪತ್ತಿ ಸ್ಥಿತಿ ಲಯ ಕರ್ತೆ ಅತುಳ ಶೋಭನ ಮೂರ್ತೆ ಪತಿಯದಿ ಜನಿಸಿನಿ ಪತಿಗೆ ಸತಿಯಾದೆ ಪತಿಯಲಿ ಜನಿಸಿನಿ ಪತಿಗೆ ಸತಿಯಾದೆ ಪತಿಯದಿ ಜನಿಸಿನಿ ಪತಿಗೆ ಸತಿಯಾದೆ ಪತಿಯಲಿ ಜನಿಸಿನಿ ಪತಿಗೆ ಸತಿಯಾದೆ ಪತಿಯ ಸಂಗಡ ಧ್ಯಾನಿತರಾದ ಚರಿತೆ ಕಾಯೇ ಅಮ್ಮ ಕಾಯೇ ದೇವಿ ಕಾಯೇ ಕರುಣಾ ಮೇರಾ ದೇವಿ ಕಾಯೇ ಕರುಣಾ
ಸಂಕಲ್ಪಕ್ಕೆ ಕಳಂಕ ಬಾರದಂತೆ ಕಾಯೇ ಅಮ್ಮ ಕಾಯೇ ದೇವಿ ಕಾಯೇ ಕರುಣಾಂಬುಜೆ ಇಂದಿರಾ ದೇವಿ ಕಾಯೇ ಕರುಣಾಂಬುಜೆ ಕಾಯೇ ಕರುಣಾಂಬುಧಿ ಮಾಯೇ ನಾರಾಯಣನ ಜಾಯೇ ಸತತ ಜ್ಞಾನವಿಯೇ ಭಕ್ತರ ಪ್ರಿಯೇ ಕಾಯೇ ಕರುಣಾಂಬುಧಿ इंदिरा देवी काये करुणांबुधे काये करुणांबुधे इंदिरा देवी काये करुणांबुधे काये करुणांबुधे काये करुणांबुधे ನಿನ್ನ ನೋಡುವ ಕಾಮವೆನಗಿರಲಿ ನಿನ್ನ ನೋಡುವ ಕಾಮವೆನಗಿರಲಿ ನಿನ್ನ ಚರಣವ ಬಿಡೆನೆಂಬ ಲೋಭ ಬರಲಿ ನಿನ್ನ ಚರಣವ ಬಿಡೆನೆಂಬ ಲೋಭ ಬರಲಿ ನಿನ್ನ ನಾಮ ಸ್ಮರಣೆಯ ಮದವೇರಲಿ ನಿನ್ನ ನಾಮ ಸ್ಮರಣೆಯ ಮದವೇರಲಿ ಹರೆ ರಾಮ ಹರೆ ರಾಮ ಹರೆ ರಾಮ ಹರೆ ರಾಮ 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 ಹರೆ ಹರೆ ರಾಮ ರಾಮ ಹರೆ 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 ಕೃಷ್ಣ ಹರೆ ಕೃಷ್ಣ ಹರೆ ಕೃಷ್ಣ ಹರೆ ಕೃಷ್ಣ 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 ಹರೆ ಹರೆ ಕೃಷ್ಣ ಕೃಷ್ಣ ಹರೆ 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 ರಾಮ ಹರೆ ರಾಮ ಹರೆ ರಾಮ ಹರೆ ರಾಮ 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 ಹರೆ ಹರೆ ರಾಮ ರಾಮ ಹರೆ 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 ಕೃಷ್ಣ ಹರೆ ಕೃಷ್ಣ ಹರೆ ಕೃಷ್ಣ ಹರೆ ಕೃಷ್ಣ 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 ಹರೆ ಹರೆ ಕೃಷ್ಣ ಕೃಷ್ಣ ಹರೆ ಹರೆ ನಿನ್ನ ನಾಮ ಸ್ಮರಣೆಯ ಮದವೇರಲಿ ನಿನ್ನ ನಾಮ ಸ್ಮರಣೆಯ ಮದವೇರಲಿ ನಿನ್ನ ವಿರೋಧಿಗಳ ಕಂಡನಗೆ ಕ್ರೋಧವೇ ಬರಲಿ ನಿನ್ನ ವಿರೋಧಿಗಳ ಕಂಡೆನಗೆ ಕ್ರೋಧವೇ ಬರಲಿ ನಿನ್ನ ನಾಮದಲ್ಲಿ ಸದಾ ವ್ಯಾಮೋಹವಿರಲಿ ನಿನ್ನ ನಾಮದಲ್ಲಿ ಸದಾ ವ್ಯಾಮೋಹವಿರಲಿ ನಿನ್ನವರಂತಾಗಲಿಲ್ಲೆಂಬ ಮತ್ಸರವಿರಲಿ ನಿನ್ನವರಂತಾಗಲಿಲ್ಲೆಂಬ ಮತ್ಸರವಿರಲಿ ನಿನ್ನವನೆನಿಸೋ ನಿನ್ನವನೆನಿಸೋ ನಿನ್ನ
ನಿನ್ನವನೆನಿಸೋ ನಿನ್ನವನೆನಿಸೋ ಸಂಪನ್ನ ವಿಜಯ ವಿಠಲ ಸಂಪನ್ನ ವಿಜಯ ವಿಠಲ ನಿನ್ನವನೆನಿಸೋ ನಿನ್ನವನೆನಿಸೋ ಸಂಪನ್ನ ವಿಜಯ ವಿಠಲ ಸಂಪನ್ನ ವಿಜಯ ವಿಠಲ ನೀನೇ ದಯಾಳು ನಿರ್ಮಲ ಚಿತ್ತ ಗೋವಿಂದ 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 ನಿಗಮ ಗೋಚರ ಮುಕುಂದ ಗೋವಿಂದ ನಿಗಮ ಗೋಚರ ಮುಕುಂದ ಗೋವಿಂದ ಜ್ಞಾನಿಗಳ ರಸ ನೀನಲ್ಲದೆ ಜಗಕ್ಕಿನ್ನೋ ಜ್ಞಾನಿಗಳ ರಸ ನೀನಲ್ಲದೆ ಜಗಕ್ಕಿನ್ನೋ ಮಾನದಿಂದಲಿ ಕಾಯುವ ಮಾನದಿಂದಲಿ ಕಾಯುವ ದೊರೆಗಳನ ನೀನೇ ನೀನೇ ದಯಾಳು ನಿರ್ಮಲ ಚಿತ್ತ ಗೋವಿಂದ ನೀನೇ ದಯಾಳು ನಿರ್ಮಲ ಚಿತ್ತ ಗೋವಿಂದ ನಿಗಮ ಗೋಚರ ನಿಗಮ ಗೋಚರ ದಾನವಂತ ಕದೀನ ಜನಮಂದಾರನೇ ದಾನವಂತ ಕದೀನ ಜನಮಂದಾರನೇ ದಾನವಂತ ಕದೀನ ಜನಮಂದಾರನೇ ದಾನವಂತ ಕದೀನ ಜನಮಂದಾರನೇ ಜ್ಞಾನಿ ಪರಮನ ಸಂಚಾರನೇ ಜ್ಞಾನಿ ಪರಮನ ಸಂಚಾರನೇ ಮೌನವಾದೆನು ನಿನ್ನ ಧ್ಯಾನಾನಂದದಿ ಮೌನವಾದೆನೋ ನಿನ್ನ ಧ್ಯಾನಾನಂದದಿ ಮೌನವಾದೆನು ನಿನ್ನ ಧ್ಯಾನಾನಂದದಿ ಮೌನವಾದೆನೋ ನಿನ್ನ ಧ್ಯಾನ ನೀನೇ ದಯಾಳು ನಿರ್ಮಲ ಚಿತ್ತ ಗೋವಿಂದ ನೀನೇ ದಯಾಳು ನಿರ್ಮಲ ಚಿತ್ತ ಗೋವಿಂದ ನಿಗಮ ಗೋಚರ ಮುಕುಂದ ನಿಗಮ ಗೋಚರ ಬಗೆ ಬಗೆ ಬಗೆಯಲಿ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಪೆನೋ ನಗಧರ ಬಗೆ ಬಗೆಯಲಿ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಪೆನೋ ನಗಧರ ದೇವಂದ್ಯಂ ಸದಾನಂದಂ ವಾಸುದೇವಂ ನಿರಂಜನಂ ಇಂದಿರಾಪತಿ ಮಾದ್ಯಾದಿ ವರದೇಶವರಪ್ರದಂ ಬಗೆ ಬಗೆಯಲಿ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಪೆನೋ ನಗಧರ ಬಗೆ ಬಗೆಯಲಿ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಪೆನೋ ನಗಧರ ಕುರುಗುಂಕಚ ಕರ್ಮಣಿಯಂ ನಿಯತಂ ಹರಿಪಾದ ವಿನಮ್ರತೆಯ ಸತತಂ ಹರಿರೇವ ಪರೋ ಹರಿರೇವ ಗುರುರ್ ಹರಿರೇವ ಜಗತ್ಪಿತೃ ಮಾತ್ರ ಗತಿ ಬಗೆ ಬಗೆಯಲಿ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಪೆನೋ ನಗಧರ ಬಗೆ ಬಗೆಯಲಿ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಪೆನೋ ನಗಧರ ನಿಜ ಪೂರ್ಣ ಸುಖಾಮಿತ ಬೋಧತನು ಪರಶಕ್ತಿರನಂತ ಗುಣ ಪರಮ ಅಜರಾಮರಣ ಸಕಲಾತ್ಯಹರ ಕಮಲಾಪತಿ ನಿತ್ಯತಮೋವಧುನ ಬಗೆ ಬಗೆಯಲಿ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಪೆನೋ ನಗಧರ ಬಗೆ ಬಗೆಯಲಿ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಪೆನೋ ನಗಧರ ವಾಸುದೇವ ಪರಿಮೇಯ ಸುಧಾಮನ್ ಶುದ್ಧ ಸರೋದಿತ ಸುಂದರಿ ಕಾಂತರಾರಣ ವೇದುರದತ್ತ ಸೌಧತಿ ದಿವೇದ್ರ ವಿಧಾತ ಬಗೆ ಬಗೆಯಲಿ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಪೆನೋ ನಗಧರ ಬಗೆ ಬಗೆಯಲಿ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಪೆನೋ ದೇವಕಿ ನಂದನ ನಂದ ಕುಮಾರ ವೃಂದಾವನಾಂಜನ ಗೋಕುಲ ಚಂದ್ರ ಕಂದ ಪಲಾಶನ ಸುಂದರ ರೂಪ ನಂದಿತ ಗೋಕುಲ ವಂದಿತ ಪಾದ ಬಗೆ ಬಗೆಯಲಿ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಪೆನೋ ನಗಧರ ಬಗೆ ಬಗೆಯಲಿ ನಿನ್ನ ಅತಿಮತಮೋ ಗಿರಿ ಸಮಿತಿ ವಿವೇಕನ ಪಿತಾಮಹ ಭೂಮಿರ ಗುಣಗಣ ನಿಲಯ ಶುಭತಮ ಗತ ಜಯ ಪರಮತೋದಿತ ಜಗದೇ ಕಾರಣ ರಾಮ ರಮಣ ಬಗೆ ಬಗೆಯಲಿ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಪೆನೋ ನಗಧರ ಬಗೆ ಬಗೆಯಲಿ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಪೆನೋ ನಗಧರ ಆನಂದ ಮುಕುಂದ ಅರವಿಂದ ನಯನ ಆನಂದ ತೀರ್ಥ ಪರಾನಂದ ವರದ ಸುಂದರಿ ಮಂದಿರ ಗೋವಿಂದ ವಂದೇ ಆನಂದ ತೀರ್ಥ ಪರಾನಂದ ವರದ ಚಂದ್ರ ಸುರೇಂದ್ರ ಸುವಂದಿತ ವಂದೇ ಆನಂದ ತೀರ್ಥ ಪರಾನಂದ ವರದ ಚಂದ್ರಕ ಮಂದಿರ ನಂದಕ ವಂದೇ ಆನಂದ ತೀರ್ಥ ಪರಾನಂದ ವರದ ತಾರಕ ವೃಂದ ಸುವಂದಿತ ವಂದೇ ಆನಂದ ತೀರ್ಥ ಪರಾನಂದ ವರದ ಮಂದಾರ ಸುನು
ಸುಚರ್ಚಿತ ಬಂದೇ ಆನಂದ ತೀರ್ಥ ಪರಾನಂದ ವರದ ಇಂದಿರಾನಂದಕ ಸುಂದರ ಬಂದೇ ಆನಂದ ತೀರ್ಥ ಪರಾನಂದ ವರದ ಮಂದಿರ ಚಂದನ ಚಂದಕ ಬಂದೇ ಆನಂದ ತೀರ್ಥ ಪರಾನಂದ ವರದ ಆನಂದ ಚಂದ್ರಿಕಾ ಚಂದಕ ಬಂದೇ ಆನಂದ ತೀರ್ಥ ಪರಾನಂದ ವರದ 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 ತೀರ್ಥ ಪರಾನಂದ ಆನಂದ ತೀರ್ಥ ಪರಾನಂದ ವರದ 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 ಬಗೆ ಬಗೆಯಲಿ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಪೆ ನಗಧರ ಬಗೆ ಬಗೆಯಲಿ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಪೆ ನಗಧರ ಬಗೆ ಬಗೆಯಲಿ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಪೆನೋ ನಗಧರ ಬಗೆ ಬಗೆಯಲಿ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಪೆನೋ ನಗಧರ ದೀನ ನಾನು ಸಮಸ್ತ ಲೋಕಕ್ಕೆ ದಾರಿ ನೀನು ವಿಚಾರಿಸಲು ಮತಿಹೀನ ನಾನು ಮಹಾಮಹಿಮ ಕೈವಲ್ಯ ಪತಿ ನೀನು ಏನ ಬಲ್ಲನು ನಾನು ಸುಜ್ಞಾನ ಮೂರ್ತಿ ನೀನು ನಿನ್ನ ಸಮಾನರುಂಟೆ ದೇವ ರಕ್ಷಿಸು ನಮ್ಮ ನನವರತ ರಕ್ಷಿಸು ನಮ್ಮ ನನವರತ ಬಗೆ ಬಗೆಯಲಿ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಪೆನೋ ನಗಧರ ಬಗೆ ಬಗೆಯಲಿ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಪೆನೋ ನಗಧರ ಭಗಪತಿ ವಾಹನನೇ ಭಗಪತಿ ವಾಹನನೇ ಅಘರನೇ ಭಗಪತಿ ವಾಹನನೇ ಮಗುವಿನ ಮಾತೆಂದು ನಗುತ್ತ ಕೇಳುತ್ತ ಬಂದು ಮಗುವಿನ ಮಾತೆಂದು ನಗುತ್ತ ಕೇಳುತ್ತ ಬಂದು ಬೇಗದಿಂದಲಿ ಕಾಯೋ ಸಾಗರ ಶಯ ನೀನೇ ನೀನೇ ದಯಾಳು ನಿರ್ಮಲ ಚಿತ್ತ ಗೋವಿಂದ ನೀನೇ ದಯಾಳು ಗೋವಿಂದ ನಿಗಮ ಗೋಚರ ನಿಗಮ ಗೋಚರ ಮುಕುಂದ ಅರವಿಂದ ಲೋಚನ ನಿನ್ನ ಕಂದನೆಂದೇಳಿತು ನಿನ್ನ ದೇವಾ ನಿನ್ನ ಸಂದೇಹವೇ ತಿನ್ನು ಸ್ವಾಮಿ ಮುಕುಂದನೆ ಒಂದೆನ್ನ ಕಾಯೋ ಶ್ರೀ ಪುರಂದರ ವಿಠಲ ನೀನೇ ದಯಾಳು ನಿರ್ಮಲ ಚಿತ್ತ ಗೋವಿಂದ ನಿಗಮ ಗೋಚರ ನಿಗಮ ಪಾರ್ವತಿಯ ನೋಡುವ ಬಂದಿದೆ ನಮ್ಮ ಗೋಪಾಲ ಕೃಷ್ಣ ದೇವರ ಪೂಜೆಯ ಪಾರ್ವತಿಯ ನೋಡುವ ಬಂದಿದೆ ಮದ್ದಾಳೆ ಜಾಗಕ್ಕೆ ತಾಳ ತಂಡಿಗೆ ರೇರಿ ಕತ್ತಿಮಿ ದಿಮಿ ಕೆಂದು ಪ್ರಭಸಗಳು ಅದ್ಭುತ ಶಂಕನಾದಗಳಿಂದಲೇ ನಮ್ಮ ಮಧುಮನಾದ ದೇವರ ಪೂಜೆಯ ಆರತಿಯ ನೋಡುವ ಬಂದಿದೆ ನಮ್ಮ ಗೋಪಾಲ ಕೃಷ್ಣ ದೇವರ ಪೂಜೆಯ ನೋಡುವ ಬಂದಿದೆ ಅಗರು ಚಂದನ ಧೂಪ ಗುಬ್ಬೂರ ಸಾಮ್ರಾಣಿ ಮಘ ಮಘಿಸುವ ಧೂಪಾರತಿಯ ಮಿಗಿಲಾದ ಏಕಾಂತ ಭಕ್ತಿಯಿಂದಲೇ ನಮ್ಮ ಜಗನ್ನಾಥ ವಿಠಲ ದೇವರ ಪೂಜೆಯ ಧೂಪಾರತಿಯ ನೋಡುವ ಬಂದಿರೆ ನಮ್ಮ ಗೋಪಾಲ ಕೃಷ್ಣ ದೇವರ ಪೂಜೆಯ ಧೂಪಾರತಿಯ ನೋಡುವ ಶ್ರೀ ಹರಿ ಸರ್ವೋತ್ತಮ ಭಕ್ತ ರಾಧಾರನ ಪರಮ ಮಂಗಲ ಮೂರ್ತಿ ಪಾವನನ ಪರದೈವವಾದಂತ ಶ್ರೀರಂಗನಾಥನ ಪುರಂದರ ವಿಠಲ ದೇವರ ಪೂಜೆಯ ಧೂಪಾರತಿಯ ನೋಡುವ ಬಂದಿರೆ ನಮ್ಮ ಗೋಪಾಲ ಕೃಷ್ಣ ದೇವರ ಪೂಜೆಯ ಧೂಪಾರತಿಯ ನೋಡುವ ಬಂದಿರೆ ಭಜೋ ರಾಧೆ ಗೋವಿಂದ ಭಜೋ ರಾಧೆ ಗೋಪಾಲ ಭಜೋ ರಾಧೆ ಗೋವಿಂದ ಭಜೋ ರಾಧೆ ಗೋಪಾಲ ಭಜೋ ರಾಧೆ ಗೋವಿಂದ ಭಜೋ ರಾಧೆ ಗೋವಿಂದ ಭಜೋ
गोविंदम भजो राधे गोपाल भजो राधे गोविंदम भजो राधे गोपाल भजो राधे गोविंद भजो राधे गोविंद राधे गोविंद भजो राधे शंख चक्र गदाधर राधे गोपाल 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 भजो राधे गोविंद भजो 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 राधे भजो राधे गोविंद भजो राधे गोपाल भजो राधे गोविंद भजो राधे भजो राधे गोविंद भजो राधे गोपाल राधे गोविंद भजो राधे गोपाल भजो राधे गोविंद भजो भजो राधे गोविंद भजो राधे गोपाल राधे गोविंद भजो राधे गोपाल भजो राधे गोविंद भजो राधे गोपाल राधे गोविंद भजो राधे गोपाल भजो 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 राधे गोविंद भजो राधे भजो राधे गोविंद भजो राधे गोपाल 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 भजो राधे श्याम सुंदर मदन मोहन राधे गोपाल श्याम सुंदर मदन मोहन राधे गोपाल भजो राधे गोविंद भजो राधे गोपाल भजो राधे गोविंद भजो राधे गोपाल भजो राधे गोविंद भजो राधे भजो राधे गोविंद भजो राधे गोपाल
ವಿಶ್ವಾತ್ಮ ವಿಪಾಂಗಗಮನ ದಿಟ್ಟ ಸ್ವಭುವೆ ಇಟ್ಟಿಗೆಯ ಮೇಲೆ ನಿಂತ ದಿಟ್ಟ ಸ್ವಭುವೆ ವಿಠಲ ವಿಭುವೆ ವಿಶ್ವದ ಪ್ರಭುವೆ ವಿಠಲ ವಿಶ್ವನಿಯಾಮಕ ವಿಧಿ ಜನಕನೇ ವಿಶ್ವನಿಯಾಮಕ ವಿಧಿ ಜನಕನೇ ವಿಶ್ವನಿಯಾಮಕ ವಿಧಿ ಜನಕನೇ ವಿಶ್ವನಿಯಾಮಕ ವಿಧಿ ಜನಕನೇ ವಿಶ್ವರೂಪನೆ ವಿಶ್ವ ಪ್ರಕಾಶನೆ ವಿಶ್ವರೂಪನೆ ವಿಶ್ವರೂಪನೆ
नमस्कार. यूथ ऑफ GSP आम्ही आजी भारताच्या महाराष्ट्र राज्याच्या पंढरापुरा म्हणच्या एक गावांत आसात. पंढरापुरा ಎಂಬ ದೊಡ್ಡ ಶಹರ पांडुरंग ಎಂಬ सावकार. तुम्ही या एक ऐकून अशा पुराची पद्याचे एक सुरवे वाक्य वै भजना प्रिया विठ्ठल हांगा चंद्रभागा न्हंयच्या तटांतू आमकां पुरा आशिर्वाद दिवता जाल्यार अनुग्रह करता जाल्यार एक पुण्य भूमी आहे. पंढरापुरा म्हळ्यार कोणाकय सनातन धर्मांतू हांगा येवन हांगा देवाले एक भेटून देवाले सेवा करून आशिल्लेच आमगेले एक मानव धर्म. तसले एक पुण्य स्थळांतू आमगेल्या काशी मठाच्या एक नूतन नवेची एक शाखा मठ जावका म्हणच्या मस्त वर्स लागून आमगेल पुरा जनाले एक आश आशिल्ली. तशीची स्वाम्याले आशिर्वाद देवाले अनुग्रह निमित्ती आजी परमपूज्य श्रीमद केशवेंद्र तीर्थ स्वाम्याले पुण्यतिथी दिवसू आमगेले काशी मठाधीश परमपूज्य श्रीमद संयमेंद्र तीर्थ स्वाम्याले करकमलान आजी हांगा ह्या एक पुण्यभूमींतू आमगेल काशी मठाचे नवेची शाखा मठ हांगा शिलान्यास जावचे आसा. त्या पुरा कार्यक्रमाचे विवर तुमी पळोवचे आसाची. तशीची आमगेल स्वाम्यान आमकां दिल्लेले आशिर्वचनय तुमी आयकुचे आसाची. मागीर स्वाम्यान राबून पुरा त्या तांगेल्या दिव्य उपस्थितींतू दिव्य करकमलांतू चलता जाल्यार ह्या पुरा कार्यक्रम आमी पळोवया, धन्य जावया. तशीची आमगेल्या काशी मठाच्या स्वाम्याले देवाले अनुग्रह आमकां नित्य निरंतर मेळटा असो म्हणटाची आत्ता तुमगेल मुखारी ह्या विशेष संचिका. जन्म जन्माचे पाप दूर करा संयमींद्र गुरुले चरण धरा चरण धरा. संयमींद्र गुरुले चरण धरा संयमींद्र गुरुले चरण धरा. जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा. संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा. गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य परमहंस है परमाचार्य परमहंस है परमाचार्य. गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य
गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य परमहंस है परमाचार्य परमहंस परमहंस है परमाचार्य गुरुज्ञात सर्व गुरुज्ञान सूर्य ज्ञान सूर्य गुरुज्ञात सर्व गुरुज्ञान सूर्य गुरुकृपेण जय सकल कार्य गुरुकृपेण जय सकल कार्य सकल कार्य जय सकल कार्य जय सकल कार्य जय सकल कार्य संयमीन्द्र गुरुले चरण धरा संयमीन्द्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा दश इंद्रियांक वशांतु घेऊनु दश इंद्रियांक वशांतु घेऊनु विषय वासना नाश कोर्नु विषय वासना नाश कोर्नु दश इंद्रियांक वशांतु घेऊनु दश इंद्रियांक वशांतु घेऊनु विषय वासना नाश कोर्नु विषय वासना नाश कोर्नु व्यासाले एकहि ध्यासुदवर्नु व्यासाले एकहि ध्यासुदवर्नु दोषरहित श्री हरि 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 तन्नो लक्ष्मी प्रचोदयात् वसुन्धराय विद्महे धनुर्धराय धीमहि तन्नो भूमि प्रचोदयात् ॐ नमः मन्त्रपुष्पाञ्जलिं प्रार्थनां समर्पयामि कायेन वाचा मनसेन्द्रियैर्वा बुद्ध्यात्मना वा प्रकृते स्वभावात् करोमि यद्यत् सकलं तस्मै नारायणाय समर्पयेत् अनेन नूतन शाखामठनिर्माणं शाखामठनिर्माणाङ्गभूतं शिलान्यासकृतं भूमिपूजाराधनेन भगवान् धरान्तर्गत श्री वराहरुद्र महाविष्णुः हरि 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 दोषरहित श्री हरि दास जाऊनु दोषरहित श्री हरि दास जाऊनु हरिदास जाऊनु हरिदास जाऊनु संयमीन्द्र गुरुले चरण धरा संयमीन्द्र गुरुले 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 संयमीन्द्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा संयमीन्द्र गुरुले चरण धरा जन्म
जन्माचे पाप दूर करा, जन्म जन्माचे पाप दूर करा, पाप दूर करा, पाप दूर करा, पाप दूर करा. सोमेन विद्याबलिनः सोमेन पृथिवीमहि अधो नक्षत्राणामेषामुपस्थे सोमाहितः सोमो मन्यते भविवान् यस्यं विभ्रन्त्योषधिम् सोमयं ब्रह्माणो विदुर्दस्यात्मकः आचद्वेगानिर्गुपितो भारते सोमरक्षितः दैयासीदरुदेयकाराशंसीन्योजानि सूर्याय भद्रमिदो सोगाधाय इति परिष्कृतम् सूर्याग्रहम् ओम सुमुहूर्ते सावधानाईश्वराभ्यां नमः. अस्मत् श्री काशी मठ संस्थानस्य महातपस्वी श्री केशवेन्द्र तीर्थेतिवर्याणां पुण्यतिथि पर्वकाले अस्मत् श्री पाण्डुरंग क्षेत्रे श्री चंद्रभागा नदी तीरे काशी मठ संस्थानस्य नूतन शाखा मठ निर्माणांग शिलान्यास मुहूर्त सुमुहूर्तो स्तुति भवन्तो ब्रुवन्तो मुहूर्त सुमुहूर्तमस्तु मुहूर्तो स्तुति भवन्तो ब्रुवन्तो मुहूर्त सुमुहूर्तमस्तु मुहूर्तो स्तुति भवन्तो ब्रुवन्तो मुहूर्त सुमुहूर्तमस्तु लक्ष्मी यस्य परिग्रह कमलभू सूर्यगरुत्मानृतः पौत्रश्चन्द्र विभूषणः सुरगुरुः ब्रह्माण्डमरमन्दिरं सुरगणा यस्य प्रभो सेवका सर्वैलोक्यकुटुम्बपालनमरा सूर्याय सदा मङ्गलम् सुमुहूर्ते अस्मिन् श्री क्षेत्र पंडरापुरस्थ चंद्रभागा नदी तीरे नूतन निर्माणांग श्री शाखा मठ निर्माणांग शिलान्यास मुहूर्त सुमुहूर्तो स्तुति भवन्तो ब्रुवन्तो मुहूर्त सुमुहूर्तमस्तु मुहूर्तो स्तुति भवन्तो ब्रुवन्तो मुहूर्त सुमुहूर्तमस्तु स्तुति भवन्तो ब्रुवन्तो मुहूर्त सुमुहूर्तमस्तु गंगा सिंधु सरस्वती जयमुना गोदावरी नर्मदा कृष्णा भीमरथी जगत् सरयू श्रीगण्डकी गोमती कावेरी कपिला प्रयागविनता नेत्रावती जातयो नद्य श्रीहरिपाद पंकजभवा प्रिया सदा मङ्गलम् सुमुहूर्ते सावधाना सुलग्ने सावधाना वसिष्ठपरागीश्वराभ्यां नमः. नूतन काशी मठ संस्थानस्य शाखा मठ निर्माणांग शिलान्यास मुहूर्त सुमुहूर्तो स्तुति भवन्तो ब्रुवन्तो मुहूर्त सुमुहूर्तमस्तु मुहूर्तो स्तुति भवन्तो ब्रुवन्तो मुहूर्त सुमुहूर्तमस्तु मुहूर्तो स्तुति भवन्तो ब्रुवन्तो मुहूर्त सुमुहूर्तमस्तु आदित्या नवग्रहा शुभकरा नेत्रादयो राशयो नक्षत्राणि संयोगकाः सतिदेवः तद्देवता सद्ग्रहा मासाब्दाः संवत्सरैव दिवसाः सन्ध्या सदा रात्रयो सर्वे स्थावरजङ्गमाः प्रतिदिनं कुर्यात् सदा मङ्गलम्. सुमुहूर्ते सावधाना सुलग्ने सावधाना वसिष्ठवागीश्वराभ्यां नमः. अस्मत् श्री काशी मठ संस्थानस्य महातपस्वी श्री केशवेन्द्र तीर्थेतिवर्याणां पुण्यतिथि पर्वदिने अस्मिन् श्री क्षेत्र पंडरापुरस्थ चंद्रभागा नदी तीरे नूतन संस्थान काशी मठ संस्थानस्य शाखा मठ निर्माणांग शिलान्यास मुहूर्त सुमुहूर्तो स्तुति भवन्तो ब्रुवन्तो मुहूर्त सुमुहूर्तमस्तु मुहूर्तो स्तुति भवन्तो ब्रुवन्तो मुहूर्त सुमुहूर्तमस्तु मुहूर्तो स्तुति भवन्तो ब्रुवन्तो मुहूर्त सुमुहूर्तमस्तु तदेव लग्नं सुदिनं तदेव ताराबलं चन्द्रबलं तदेव विद्याबलं देवबलं तदेव लक्ष्मीपदे घैगस्मरामि. ओम अहं रुद्रे भीर्वसो विश्वाभ्यामादित्ये प्रविश्वदेवैः
अहम इंद्रावरुणो भाभिर्मिहमिन्द्राग्नि अहम शिरो
Come. विठ्ठलं चिन्तयामि मनोम हस्तद्वयेन कमलधारयन्तीं सुलीलया आरोग्ययुक्तां लक्ष्मीं देवीं चिन्तये मनोजं मारुततुल्यवेगं जितेन्द्रियं बुद्धिमतां दृष्टमादात्मनिर्माणं श्रीरामदूतं शिरसा नमामि ब्रह्मान्ता गुरुसाक्षादिष्टं देवं श्रीपतिः आचार्यासं तुम्ही जन्मजन्मनि अंगेले संस्थानाचे आराध्य देव जावनु व्यासरघुपती नरसिंहालो तशीची अंगेल हे क्षेत्राचे आराध्य मूर्ती भक्ताल अभीष्ट सिद्धी करून घेऊन सलिंगोत्नासी खाली देवावैर भक्ती श्रद्धा विश्वास तवरलंग पावेल तसला रुक्मिणी वल्लभ झामनसिलो अखिलांड कोटी ब्रह्मांड नायक पांडुरंगालो स्मरण करतची अंगेले गुरु परंपरेचे
यादवेंद्र तीर्थ स्वामी दखून आमगेले आज ही पुण्यतिथी प्रत्येक जावन आमगे संस्थानाच्या पाटा देव प्राप्त करून घेतील तसं पंचगंड घाटांत स्नान करताना तांगेल हस्तगत जलल तसलं वेदव्यास आलं तशींची तांकां विशेष रूपाचेर आमगे सगळे समाजाखातीर महातपस्या करून घेवन आमकां सकळच्या तपस्याचे धारा ओतून घेवन आमकां अनुग्रह केलो तसले केशवेंद्र तीर्थ स्वाम्याले दिव्य वृंदावनस्थ मुख्य प्राण आरूढ घास करून घेवन तशींची सकळ परंपरेचे महा चैतन्य आरूढ घास करून घेवन आमगेल काळगतीरी देवस्थवरूप घेवन घेवन आमकां तांय प्रीती दिवन घेवन प्रीती दिल्यार खंयच्या रूपाचेर आसतना समाज कशी रूपाचेर आसतना देवा वयली श्रद्धा भक्ती विश्वासार चलचे म्हणून तसं दाखोवन दिलो तसले आमगेले सुधींद्र तीर्थ स्वाम्याले दिव्य वृंदावनस्थ मुख्य प्राण आरूढ घास करून घेवन तांगेले आशीर्वाद मागून घेवन हांगा हे क्षेत्रा भितरी आमी सक्कडी येवन घेवन हांगा देवाल दर्शन मातुनी आमगे संस्थाना देवाल आराधन करचे तशींची गुरुपीठेचे सेवा करतसल भाग्य दिलं तसले आमगे स्वाम्याले दिव्य चरणाचेरी आमी सक्कड आसेत हिमाचल पर्यंत असेल तसले संस्थाना शिष्यवर्ग संस्थानावर अभिमान दवरना येईल तसले कोण सकड शिष्यवर्ग सगळी आज स्वाम्या चरणाचेरी भक्तीनं निवेदन करून घेता स्वामी तसं की आमगे भाग्य आम्ही काशी मठ संस्थानाचे शिष्यवर्ग जावन येयले तसं त्या भाग्यान करून घेवन आमगेले प्रथम यतिवर्य राघवेंद्र तीर्थ स्वाम्याले शिष्य स्वीकार जालोची काशींत कोचीचे महाजनान तसे की विजेंद्र स्वाम्याले सन्निधानाचेर तांगे चरण कमलाचेर प्रार्थना केल्याची पुण्या फळ म्हणीत आमगेल समाजाक आमगेलेच धर्मपीठ जाव का आमकां सांगतले आमगेले समाजाचे पण जाव का म्हणून तसं विनंती केलेली ही प्रितीन तांणे स्वीकार करून घेवन त्या काळाचेर कोची दखून काशी वचून घेवन थंय काशी मूळ मठांत शिष्य स्वीकार करून घेवन आयिल्ली तसल परंपरा तसल ह्या परंपरेंत तुमी काशी मठाधीश जावन घेवन तुमगेर हातान तसं की आमगेल गुरूंक घेवन कसं ती इच्छा आसा ती इच्छा सक्कड तुमी तुमगेल देहाचे परिश्रम घेवन घेवन समाजाक उद्धार जाव का समाजांत ऐक्यमत्य मिळका समाजांत कसं दोषातले दूर जाव का कळनासी कोळणू मस्त सकड काया वाचा मनसा इंद्रियान आम्ही संस्थान आमच्यात मस्त चिवकी केलेलं असं ती चिवकी सकड तुम्ही अवसूल स्थानाचे राबवून घेऊन आमकां उद्धार करून अनुग्रह केले मातुनी तुमगेल देहाक मस्त सकड दंडन घेऊन घेऊन हे एक गांव येवचे म्हळ्यार सान विषय न्ही आमकां पण हांगा खंयचेय एक गांव आमकां आनी कडेन वचका जाल्यार आमकां जावका जाल्यार एक वेवस्था आसा स्वाम्यान तशी न्ही स्वाम्यान एक कडेन पण आनी कडेन वचका जाल्यार त्रिकाल पूजन जावका त्रिकाल पूजन जावन भिक्ष स्वीकार करून घेवन तांगेल देहाक कसलेच चापरो आमी पळयतना आमकां दिसता आमगेल स्वामी आमगेल खातीर कितले सकड करता हाची म्हणून भायर असेल्यांक दिसता परो स्वाम्यांक कसलें ना खाली एक शिष्य समुदायाक अनुग्रह केला जाल्यार प्रवचन केला जाल्यार आमी लागीं असेल्यांक आमकां कळटा आमगेल स्वामी कितले दंडन घेता आमगेल समाजा खातीर म्हणून आमी केन्नाय ऋणी स्वामी तुमगेल्या चरणांक तुमगेल अनुग्रहान आमगेल समाज हे उद्धार जातस आमगेल समाजाच्या प्रति एक मनशाक तागेल हृदयांत आमगेल स्वामी आमगेल खातीर करताची आमगेल उद्धारा खातीर करताची आमगेल जीवन खारे लौकिक जीवन जावचें न्हय आमगेल जीवनाचे सदुद्देश कसो म्हणून आमगेल मनांत देवान हाडका असल सकड कार्य तुमगे निमित्त जावन घेवन अनेक पवित्र क्षेत्रा भितर आमी वचची तशें जालें पवित्र क्षेत्राचे चमकदार वाडले आमकां जावका जाल्यार वेवस्था जाल्ली ती वेवस्था जावन घेवन थंय तें पवित्र जावन आसलें तीर्थांक स्नान करून घेवन देवाल दर्शन संस्थाना सेवा गुरूंगेल सेवा हे सकळ करचे तसं भाग्य तुमगेल अनुग्रहार आमकां प्राप्ती जालें असल हे एक महाराष्ट्रांतले एक कीर्तनीकच वळवळ देव पंढरापुरांतलो विठ्ठल तशीच रुक्मिणी तसंच ते कृष्ण स्वरूपाचे पांडुरंग विठ्ठलाल सन्निधानाचेर आमगेल संस्थानाचे एक शाखा मठ जावका म्हणून तसले आमगेल गुरूंगेल इच्छा ती इच्छा परिपूर्ण जावका म्हणून तसले व्हड एक परिश्रम तुमगेल तसंच त्या परिश्रमा समजावून घेवन आमगेल गुरु परंपरेचे अनुग्रहारी तशी आमगेल संस्थाना देवाल अनुग्रहारी तशी एक क्षेत्राधिपती जावन असेल रुक्मिणी वल्लभाल अनुग्रहारी हांगा एक भूमी आमकां प्राप्ती जाली तसल हे प्राप्ती जाली तसल भूमींत तुम्ही मनांत लेखील प्रकार आज केशवीन स्वामी पुण्यतिथी ते दिसूच हे एक शिलान्यास जावका भूमिपूज जावका मुखारसून हांगा जावका जाल्यार त्या शाखा मठाचे भव्य दिव्य सुंदर जावन असेल वास्तू निर्माण जावका म्हणून तसल तुमगेल इच्छा देवान आयच्या दिसांत आमी सकळ साक्षी राबून घेवन सत्य जलन पळयतना आमगेल मनांत इतलो संतोष जाता की देव आमगेल उठस स्वाम्याल दय आमगेल उठस केन्नाय आमी देवाक तशीची गुरूंक तशी आमगेल संस्थानाक ऋणी जावन आसता म्हणून तसं चांग मनोभावना आमगेलांत वृद्धी जावका
आयच्या दिसाक तुमगे लागी तशी गुरु परंपरे लागी तशी आमगे संस्थाना देवा लागी तशी हांगा क्षेत्राचे अधिपती जावन आशिल्लो रुक्मिणी वल्लभ पांडुरंगा सन्निधानाक आमी ती प्रार्थना करताची आमगे स्वाम्यांक देवान तांग आरोग्य दिवका तांणी लकील तसं ते धर्म प्रचार कार्य कसं आसा ते सगळं देवान आसतना तांकां साध्य करत असल भाग्य तशी आमी तांणी सांगेल म्हणजे चलत असल योग आमकां देवान प्राप्ती कर दिवका हांगा आज बरे मुहूर्त हाजेरी शिलान्यास जावन घेवन भूमिपूजन परसर स्वाम्यान मनान लिखिलें कसं चंद्रभागा तिरेरीच एक चांग जावन आशिल्ली जाग आमकां मेळटा म्हणून चंद्रभागाचे एक पवित्र जावन आशिल्ले तिरारेरीचे असल एक सुंदर जावन आशिल्ले प्रकृतीन पळयतना आनंद दिवत आसले आमच्या मनांत कसं दुःख तरी विसरत आसले एक प्रकृती ही भूमी आमकां देवान अनुग्रह केला आज ह्या मुहूर्ताचेर शिलान्यास जाला व मुहूर्त देवालय तशीच स्वाम्यान गुरु परंपरेचे अनुग्रहारी मुहूर्त जावन घेवन कशी स्वाम्याला अमृत स्थान प्रतिष्ठापन केलं तसं त्या शिलाचे मुखावरील सकट कार्य कसं की शाखा मठ निर्माण कार्य तशीच हांगा येवचे तसं सकट बाकीबद्दल सकट कसं कार्य आसा त्या निर्विघ्नार परमात्मान करून घेवका अत्यंत शीघ्र रूपाचेर हांगा शाखा मठ निर्माण जावन घेवन आमी सकट पुन्हा त्या मठाचे उद्घाटनीक आमी सकट आनीक बहुसंख्येन हांगा घेवन देवालय गुरुले तशी गुरु परंपरेचे हांगा क्षेत्राधिपतीले अनुग्रहाक पात्र तशी देवान अनुग्रह करून घेवन देवा लागी मागील कसं की आमी कळकळीन आमगे मनुष्य बुद्धीन मागिलें देवान त्या सत्य करून दिवन आमी सगळे समाजाक संतोष दिलो कसं त्या आमगे मनांत असेल तसं कसं ते कल्मश आसा आमकां कसं करण्याचे आमी केलो कसं पाप आसा ते सगळे दोष दूर जावन घेवन आमकां गुरूंगे अनुग्रह जालो म्हणून ही कीर्ती त्या व्यासरूपी नरसिंहान तशी ते क्षेत्राधिपती आमगे मालगड दुखून आराधन करून येईल तसं रुक्मिणी वल्लभ विठ्ठलान अनुग्रह करून बरे करून दिवका म्हणून स्वामी देवी चरणाचेर आमी पूर्वजान प्रार्थना करून घेतात गोविंदा बोलो श्रीमद सुधींद्र तीर्थ स्वामी सद्गुरु महाराज की बोलो श्रीमद सबनीमेंद्र तीर्थ स्वामी सद्गुरु महाराज की काशी मठाधीश की काशी मठ संस्थान की वेद व्यासा बादरायणा गोविंदा ब्रह्मांडा गुरु साक्षात देवा परमात्मा व्यासरूपी नरसिंहा तशीच आमगे समाजाचे इष्टदेव जावन आशिल्ले भूवैकुंठ मुख्यमंत्री लक्ष्मीपती वेंकटेश तशीच एक क्षेत्रांत अनेक भूवैकुंठ मुख्यमंत्रीचे विशेष जावन रोज लक्ष्मी वेंकटपती जावन आशिल्लो रुक्मिणीपती विठ्ठला तुगेली सर्वई समाज प्रार्थना करतात विशेष जावन सर्वई गुरु परंपरेचे तातूंत विशेष आज आमकां सर्वांचे पुनीत करचे नामस्मरणानच आमगे सर्व दोष निवृत्ती करून दिवचे आमगे मनोभिष्ट स्थिती करून दिवचे महातपस्वी महाज्ञानी जावन आशिल्ले केशवी स्वाम्यार महाचैतन्याकडे सर्वई गुरु परंपरे विशेष जावन आमगे स्वाम्यार महाचैतन्याकडे सर्वई समाज मेळून प्रितीन श्रद्धेन प्रार्थना करून घेतात विशेष जावन आमगे समाजाक विशेष भाग्य देवान सर्वत्र दिल्या तसकी गुरु दयेन विशेष आणखी भाग्य वृत्ती जमचे तशी देवान चलासिन्या कसकी देवालय आणि स्वाम्यालय केलेले संस्थानाचे केलेले प्रीती आमगे समाज विशेष कीर्तिमंत यशस्वी जावन जीवन चलत आसती आमगे समाजाक विशेष कसकीच पुण्य संपादन करता आमी तसकीची कलियुगांत जन्म आयलेनी मात्र ब्राह्मण कुलांत जन्मांत येयलेनी आमी नाना प्रकाराचे प्रारब्धानिमित्त कर्म करतात पाप करतात ते पाप दूर जावन कान विशेष क्षेत्रांत कसकीची मोगर स्वाम्यांनी शाखा मठ निर्माण करून आमगे समाजाच्या विशेश जावन ते क्षेत्रांत वचून ते क्षेत्राचे अधिपती सेवकी नाजाल्यार ते क्षेत्राचे भागीरथी नाजाल्यार इनेतर यमुनकी ते तीर्थार वचून स्नान करून आमी पुनीत जमचे तशी आमगे मोगर स्वाम्यांक करून दिल्याने विशेष जावन आमगे स्वाम्यांनी आमगे दक्षिण भारतांत आशिल्ले आमकां उत्तर भारतांत व्हरून तसकी ते भागीरथी न्हंयचे तीरार स्नान करून आमकां पुनीत करून दिल्याने आमगे पाप दूर जमचे तशें केलें दक्षिणामुखी जावन आशिल्ले आमकां उत्तराभिमुखी करून सोडल्यान आमगे स्वाम्यांनी विशेष जावन आमी प्रार्थना करून घेतात कसकी हांगा आई केलेली एक भूवैकुंठ आमकां सर्वै लक्ष्मीपती वेंकटेश तशीच विशेष जावन आमगे समाजाचो आनी एक इष्टदेव जावन आशिल्लो भूवैकुंठांत अधिपती जावन आशिल्लो विठ्ठलालय क्षेत्रांत भाग दक्षिण भागीरथी भीमा नदी
इंद्रायणी निम संकाति यदि विशेष जन शाखा मुजाम का अंग पुनीत जाम का कसरकी चिर विठला सेवक चित जाम का तो विठोळु मिला भजरे गोलगोलो देवु मुन संकाति पामरान देवु संकाति आम्ही सर्वही पामर जाम नसिले त्या पामरांगेला कसं रूपार दुःख निवृत्ती कोण तांगे निष्ठार्थ सिद्धी करचे एक क्षेत्रांत किती वर्ष दुगुन मन आमचे शाखा मुजाम का संकल्प कसं की कारणांतरान आता अनेक समयार क्लिप्त समयाचे देवालय तशी चमकेल समयाला महाचैतन्य अनुग्रहान तसं की एक सहान एक जाग प्राप्ती जान तसं की एक मोठ कामा सूचना विशेष देवाल सेवक करते देशवेळ जाम काम एक संकल्प केलो देवान आदि विशेष जाम एक चंद्रभागा नैची तिरारीची एक शाखा मजदूर मांडजामची तशी प्रारंभ केला देवा कचे रूपारी अंग समाजाचानी गुरु परंपरेची रिमातून घेतात कचे रूपारी चढून गेलं नसलेलं देवान स्वाम्यांनी विशेष समापन करून आज जलन योग मुहूर्त आज विशेष अंकर केशवन स्वामी पुण्यतिथी मात्र चित्रा नक्षत्र म्हणतात हस्ता नक्षत्र या मुहूर्ताचे विशेष जाम शुक्रार देवे लक्ष्मी दिवसू म्हणतात या दिवसात देवा अंगा एक शाखा मुजाम का मुहूर्त केलो असं विशेष जाम तो मुहूर्त देवांचं मुहूर्त करून का कजे रूपार असेल दोष असलेली निवृत्ती करून का मात्र नाही चंद्रभागा निश्चिती राज्यात असं ते मात्र नाही अंगा विष्णुपादुक ये गावांक गोपालपुर कसं की विष्णुपादव देवान विशेष जन विठ्ठलान सुरवे केंद्र बिलो जागो सांगून घेतात तसं एक जाग्यार चंद्रभागातीराचे आधी मुहूर्त केलो तसं मुहूर्त करून विशेष जन कजे रूपार मुहूर्त असेल दोष असलेला तो निवृत्ती करून शीघ्र आधी म्हणजे शाखा मुजाम विशेष उद्देश कसं लावून आपल्या समाजाच्या आणि या क्षेत्रांत येऊन विठ्ठला अधिपती विठ्ठला क्षेत्रा अधिपती विठ्ठला विशेष सेवक कोण पुनीत जाम का अंगेन पाप असं ते निवृत्ती जाम का म्हणून मना संकल्प कोण करत असते ते शीघ्रादी करून देईन विशेष जाण आणि समाजाच्या येऊन देवा दर्शन करून आम्ही स्वच्छ रूप आरसिले मनान दूर जाव्यात मगड्यान जाव्यात तुझे रूप आरसिल पाप दूर जाम आणि येऊन वासून करून देवा तशी तीर्थाभिमान जाम असले बीमार रे जलरी सेवा करते भाग्य निरंतर वृद्धी कोण विशेष करते काम चांद रूपार केलंय वैभवान केलंय आजच्या दिवसात आम्ही मन आले की आपल्या वाचून खूप छान वैभवान केले नसं मुखार केलं चंद्र रूपार करून समाजात पुनीत करते जामका मात्र नाही संस्थानाचं आणि विशेष जाम समाजाच्या प्रीती आणि केवळ जाम समाजाच्या विशेष देवधर्म करते तशी देवधर्मांतून चलते तशी देवानंद ग्रह करून देवाचे भक्ती विश्वास वृद्धी करते तशी देवानंद ग्रह करून सर्व विषयांतून समाजात अभिवृद्धी करून का मात्र निरंतर देवा केलेल्या सेवेत आम्ही देवा आमका पंता म्हणून विश्वास केलेले देवा वृद्धी करून बरे पण करून आम्ही देवा प्रार्थना करतो तसा महाराज की जय श्रीनिवास वेंकटरमण गोविंदा विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सांद्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सांद्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर शुभ नाम शुभ गुण शुभ लक्षण शुभ नाम शुभ गुण शुभ लक्षण अंतकरण शुद्धि तेज आकर्षण अंतकरण शुद्धि तेज आकर्षण निर्माल्य धारण भक्ति आभरण निर्माल्य धारण भक्ति आभरण विभव वैभव व्यास समर्पण विभव वैभव व्यास समर्पण राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र
रक्ताची आमका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर अज्ञान निवारण दुःख हरण अज्ञान निवारण दुःख हरण शरण जन रक्षण सौख्य वितरण शरण जन रक्षण सौख्य वितरण भव सिंधु तारण गुरु कृपा कारण भव सिंधु तारण गुरु कृपा कारण तन्नो भवत्वर्यमा तन्न इन्द्रो बृहस्पतिः तन्नो विष्णुरुक्रमः नमो ब्रह्मणे नमस्ते वायो त्वमेव प्रत्यक्षं ब्रह्मासि त्वामेव प्रत्यक्षं ब्रह्म वदिष्यामि कृतं वदिष्यामि सत्यं वदिष्यामि तन्मामवतु तद्वक्तारमवतु अवतु माम् अवतु वक्तारम् ॐ सहनावतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः ॐ पंढरापुर क्षेत्राचो देव पांडुरंग विठ्ठलाक नमस्कार करून केशवेंद्र तीर्थ स्वामीला पुण्यतिथ्याजी त्या वृंदावन बसवराजला वृंदावन अंतू मुख्य प्राण नमस्कार करून प्रातस्मरणीय आमगेले सद्गुरू श्रीमद सुधीन तीर्थ स्वामीला हरिद्वार आश्रय वृंदावनाक नमस्कार करून सगळे काशीमठ परंपरेचे गुरु परंपरेक नमस्कार करून अंगाजी विराजमान जावन असुते काशी मठाधिपती श्रीमद संयमी तीर्थ स्वामीला चरणाक वंदन करून हांव एक 2 उत्तर उलोवच्या सम्मेलन घेवन जगता 2020 ಇಸ್ವಿಂದು ಕೇಶವನ್ ತೀರ್ಥ ಸ್ವಾಮಿಲ 350 पुण्यतिथी ಟೈಮಾರಿ ते सहस्र कुंभाभिषेक जातना आम्ही एक प्रार्थना केलेलं आमका पंढरापुरा एक कॅम्प दिवू का स्वाम्यानं म्हणून सांगून जुनांतू स्वाम्यानं आमका देवा लागी प्रार्थना करून आमका कॅम्प दिल्ल्या तेन्ना सगळी अनानुकूलता जाल्या निमित्त कोरोना येयल्या निमित्त आमका ते कॅम्प मुखार सुनोरचे जायनी आज ही कसन सौभाग्य म्हणारे आज ही पंढरापुरा क्षेत्रांतू आज भूमी पूज जाल्ला केशवन तीर्थ स्वामीला पुण्यतिथी दिसूची हे एक बदलची आमका तेन्ना आमी सुकृदेन स्वामीला सुकृदेन सेवा प्रतिष्ठानांतू निमगेलेला आमी आज आमकाची ते हे सगळे कॅम्प आमका आयोजन करूक मेळलेले आमगेले सौभाग्य म्हणून लागता आज सगळे देश आदकून स्वाम्यान आमकां पयलीं मंगळूर तेरा टायमारी हे कॅम्प आमी स्वाम्यान पंढरापुरा क्षेत्रांतू एक कॅम्पस मक्कम आसता म्हणटना आमी कुडले कळले स्वाम्या लागी आमी विनंती केला आमी हे कॅम्प करता जबाबदारी घेताची कसले शेड्यूल जायना तशी करताची म्हणून आमी जबाबदारी घेतली खाली 41 दीस भितर स्वामीने काल एक उतर सांगिल्लें आमगे देवान लेखल्यार कुडले जाता म्हणून इतक म्हळ्यार हे जागो रजिस्ट्रेशन केल्लो स्पीड ते जागो जाल्लेलो पळयल्यार हे बदलची ते देवालयाची म्हणून सांगू का आमगे एक जुम्म जाता म्हळ्यार ते कशी नाट अशी दोळ चिन्न करून ओपन करचे भितर पुरो जावन गेला तसो लेख म्हळ्यार स्वाम्यान एक आमगे समाजा खातीर कितलो त्याग केला स्वामी हांव पळयता आसता पयर आमी नॉर्थ इंडिया 20 दीस टुरा टायमार कितलेशीं म्हळ्यार तितलेशीं ते स्वामी कसले ना आमी प्रतिदिन 4 स्वेटर घालून बसताची ते कसले ना तिले देह दंडन करून स्वामी समाजा खातीर कितलो प्रार्थना करताची कितले आमकां चांग जावका म्हण लागता समाजाक म्हणून आमी चलता तशी म्हळ्यार एक निजावन एक क्वेश्चन मार्क जाल्यार आज एक म्हाका मस्त संतोष जाता तेन्ना आमी ट्रेनर 1000 जणां वर्क म्हणलें केलें आज आमगेलें रजिस्ट्रेशन 2000 जालां खंयचे ट्रेन करना आमी सगळे देश आदकून जन येयलींची हांव मस्त उरलें ना इत म्हळ्यार सभा कार्यक्रमांत स्वामीला आशिर्वाद याची हंगा प्लेसार आज भूमी पूज जालेली प्लेसारीची आज आमगेले सभा कार्यक्रम स्वामीला आशिर्वाद आमकां देंवता आसा आमी सर्व समाज बांधवां तर्फेन प्रथम जावन आमगेले सुकृतीन स्वामी सेवा प्रतिष्ठानाच्या पूर्ण ट्रस्ट मंडळी तर्फेन हंगा सगळे देश आदकून आयले आमगेले GSB समाज बांधवां तर्फेन स्वामीक हृदयपूर्वक स्वागत करता आयिल्ल्यांक भक्तांक स्वागत करून
उरलेलं कसं चेडून गेल्यार सोम्यान क्षमापण देतो म्हणून तेव्हा लागी त्या करून दोन्ही उतरवाबेत. काशी मठ सर्वे गुरु परंपरेक साष्टांग वंदन कोरनो तशीच आमगेल मठाधिपती जावन आशिल्ले श्रीमद समीमेंद्र तीर्थ स्वामींगेल चरण कमलारी वंदन कोरनो. आमगेले वाशी वेंकटरमण मुंबई महानगराचे वालकेश्वर मठाचे माधवेंद्र स्वामींगेले तशीच वर्धेंद्र स्वामींगेले दहीसर काशी मठाचे वंदन कोरनो. हांगा आमी जगनान सांगिल म्हणके आमगेले एक स्वाम्यान आमके अवकाश घडसून दिलेल्याक शतकोटी धन्यवाद समर्पण करता. स्वाम्याला चरण कमलारी ही ताक म्हळ्यारी हे पुण्यक्षेत्रारी आमकां हांगा येवन मस्त जन आता कितले जन आयले की तांतू आमगेल्या फॅमिलींत मस्त जन फर्स्ट टाइम पंढरापूर पळोवचें मेळचें आमकां. हे तीर्थ क्षेत्र येवन देवाला भेट करतसे अवकाश दिले स्वाम्याक देवाक हांव हृदयपूर्वक धन्यवाद समर्पण करता. हांगा जगन्नान सांगिल म्हणकेची आमी म्हळ्यारी स्वाम्याल काली एक आमकां आशीर्वाद मात्र मेळ्ळलो आनी आमी स्वाम्याला मागून घेतले. आमी जल तितले प्रयत्न करून स्वाम्या गेले कॅम्प असतानाची हांगाचे भूमिपूजन करचे तशें एक आयोजन आमी करतात स्वामी म्हणून आमी स्वाम्याक एक वचन दिवन आमी भायर सरलेले. आनी तूं मस्त वॉलंटियर म्हळ्यार गांवांत दुखून बॉम्बे दुखून एक 2 दुखून 3 वेळा आमी हांगा येवन मस्त सोदले. हें कार्य स्वाम्यान येद्राका म्हाका सांगता म्हणून इच्छा पावता कसं म्हण म्हळ्यार लास्ट डे म्हळ्यार आमी लास्ट वीक म्हळ्यार फेब्रुवारी एंडान तूं स्वाम्याक लास्ट आमी विनंती केली की आमी एक लास्ट एक पळयतात स्वामी आमकां कशी पूण आमी ते फायनलायज करता ती म्हण 2-3 जाग पळयलो. ते पळयताना हाता येना म्हण जावन लगी येताना आमगे हाता मेळ्ळी म्हण जाल्ले. मागीर मस्त आमी प्रयत्न करून आमी विश्वनाथ भट मामा फोन करून सांगला आमकां ह्या टायमार जेवचे तशें दिसता ना आमकां म्हूण सांगून आमी व्हरलेले कॅम्पा कार्यक्रम मुखार सिता ती म्हूण सांगून आमी देवस्थाना वचून तांगेले कमिटीचे परत उरलोवन स्वाम्याले दर्शनाचे खातीर जेवे आमगेले येयलेले भक्तजनाल दर्शना खातीर परत उरलोवन करून अशें आमगेले जाग्याचे विशय खातीर आयलेले आमकां जाय न्ही म्हूण सांगून परत आलोचन करून आमी पुनरपी मंगळूर आनी बॉम्बे भायर सरता म्हणटाना एक मनशान आमकां परिचय नातील मनीस आमकां ताण येवन त्या रोडार राबून एक आमगेले एक जागो पळोवन वचूं का म्हूण सांगून आमकां आपोवन आयलेले. त्याची यांची जाग्यार आमी आतां रबेल कडेन आमी आयली ती सुरवेरी हांव नरेश अण्णा गुरू अण्णा पुरो येवन पळोवन पुरो वता आमकां एक मना समाधान नाशी आणि 5:30 गेला संजवेळा काळोख जेवचे वेळू. मागीर आमी भायर सरले आमकां नाका ते ह्या वेळार स्वाम्याक आमी सांगून जाला आनी नेक्स्ट टायम पळोवया म्हणून. मुखार सेतान आज्जो ओनारू हांगा येवन रबून आशिल्लो तान म्हणलें हें जाग आमकां दाखयलें. परिपूर्ण उपास आमी येवन पळयताना हांगा गरुडा एक वास जाल्लो आनी आमकां पळयताना आमकां मनाक खुशी जाली. इमिडिएटली आमी विश्वनाथ भट मामा फोन करून गेले अशी जागा मेळटच स्वाम्याल मनाक इच्छा आसा जाल्यार आमी मुखार सिता ती म्हूण स्वाम्यान फुडली आमकां आशिर्वाद केलो. आनी ते दीस दुखून ಒಟ್ಟು 8 दीस भितर लीगल क्लियरन्स की ताजे आनी ताजे सर्च पुरा काणू आमी इमिडिएटली 2 वॉलंटियर हांगा डेप्यूट करून जाग सम करून इतले परत जावन आमगेले देवाल दय म्हळ्यार एक विशय म्हळ्यार अद्भुत कार्य कशी करून घेता देव आमगेले हातान म्हळ्यार एक ह्यांची जाग्यार हांव तुमकां सांगता तुका कसलोय संशय ना. थंय जावन आमकां देवान आमकां पंढरापुरांत एक मठ शाखा मठ आमकां करून दिलेल्याक हांव पुनरपी तुमगेले सर्वांनी तर्फेन हांव धन्यवाद समर्पण करता त्या पांडुरंगाक आनी आमगेले स्वाम्याले आशिर्वाद सर्वाले वयर आसूं का म्हूण सांगून हांव स्वाम्याला मागून घेता. तशीच म्हाका दिलेले 2 उतर हांगा हांव रबयता. वेदव्यासा बादरायणा गोविंदा. देव बंधानम स्वामी बंधानो देवर देव शिखामणि बंधानो देव बंधानम स्वामी बंधानो उरघ शयन बंदा गरुड गमन बंदा नरगोलिदव बंदा नारायणनु बंदा नरगोलिदव बंधा नारायणनु बंदा देव बंधानम स्वामी बंधानो पक्षी वाहन बंदा
लक्ष्मी रमण बंदा अक्षय फलदा लक्ष्मणाग्रज बंदानो अक्षय फलदा लक्ष्मणाग्रज बंदानो देव बंदानम स्वामी बंधानो मंदरोधर बंदा मामन हर बंदा वृंदावनपती गोविंद बंदानो वृंदावनपती गोविंद बंदानो देव बंधानम स्वामी बंधानो देवर देव शिखामणी बंधानो देव बंधानम स्वामी बंधानो निगम गोचर बंदा नित्य तृप्तनु बंदा नघे मुख पुरंधर विठ्ठल बंधानो नघे मुख पुरंधर विठ्ठल बंधानो देव बंधानम स्वामी बंधानो देवर देव शिखामणी बंधानो देव बंधानम स्वामी बंधानो देव बंधानम स्वामी बंधानो देव बंधानम स्वामी बंधानो। जय जय गुरु महाराज की। प्रथम जाम देवालय तशीची अंगल साम्याने स्मरण करून अंग मेलेल सर्वांकही प्रीतीन आशीर्वाद करतात। वेद ब्रह्म म्हणून सांगल्यारी अंगल सगळे समाजात इष्टदेव लक्ष्मीपती व्यंकटेश तशीची अंगल समाजा मस्त देवस्थानात इष्टदेव जामन असुच नाद ब्रह्म सांगल्यारी पांडुरंगो विठ्ठोळू म्हणतात। तशी आज आम्ही सर्व मेळ्ळा ती खंय मेळ्ळा ती पांडुरंगाले जाग्यार विशेष आज आम्ही आत्ता सती खंय असती कृष्णान शुर्वेन राबिलो जागो अंगदकून थंय जमकलो गोपालपुर अंगाची विष्णुपादूक आसूचे ते जाग्यार आमी आज असती इत्या आज इत्या मेळ्ळा ती आज कसरकेची आज शिला पूज्यता भूमी पूज्यता म्हणून आम्ही लेखनी देवान करेन आता सांगीन कित्या हे पंढरापूर विठ्ठोळांगा देव विठ्ठोळ मिंगल्यारी वी मिंगल्यारी विशेषण म्हण ठ मिंगल्यारी शून्य खंय पा ठ आमचो शून्यच नव्हे लय ती म्हळ्यारी शून्य आशिल्ले आमगे पुरा विशेष शून्य अज्ञानी तागे लय करचे खंय विठ्ठोळ आम्ही कसं नाही करना ती देवान सर्वय करचे इत्या आत्तम कुड घासयलो 350 वर्ष केशवन स्वामेल पुण्यतिथी आत्ता कुड घासयलो आम्ही काय वेदले नाही देवान करचे तेवळेरी शुरवेक हांगा मोठ जामगाम 2003 तू स्वाम्यान हांगा चातुर्मास दवरलो शुरवेक लास्ट टाइम आरे एक आमकां दिसता एक मैन एक कारणांतर म्हळ्यार मठाक ताच्या पशी व्हड एक विशय स्वाम्यांनी बेंगळुराक म्हण चातुर्मास केलो तेच वेळे रे ते कळलेले सेवादार नंदगुडवान एक स्वाम्याला प्रार्थना केलेली स्वामी बद्रींत सिद्धक्षेत्रांजल्या ते देवान देवभूमी म्हण सांगून घेवचे स्वाम्यान चातुर्मास केलेलो
ते एक शाखा मुठ जलो अंगा एक शाखा मुठ जाम का स्वामी कितले दयाळू मिळल्या रे अरे मोठ करचे भाई जबाबदार गेमची कोण आहे मगीर कोण वरचे ते आम्ही एकल्यान कोर का आम्ही जाल्या आमका तंत्र ना आमगेल स्वाम्यान मंद मला या इतली शाखा मोठो मुक्कावल आमगेल पिलियंक काशी मठ संस्थानाचे आम्ही तांका कष्ट जमचे तशी करू ना नव्हे इत्या स्वामी येता ती वता ती पुरा स्वामी येता ती तांका एक एक बर्डन चलता मोड करची मला रे एकोल जाग घेता नगरानी खंयची एक बिल्डिंग मंदी ती जाले मेंटेनन्स शाश्वत जानचोल काय जाले ने कष्ट जातन रे नाक कर मुक्कार पळवया आत्त नाका मुक्कार देव केस चला के तेश कोरया आत्त नाका खुर्ची सुलभ इत्या आम काय जलर स्वाम्यानी जबाबदार दिलेली कितू दयाळू मिळल्या रे एक पण जबाबदार देनी थोडे थोडे एक रेस्पॉन्सिबिलिटी दिली अनेक रेस्पॉन्सिबिलिटी दिली अनेक रेस्पॉन्सिबिलिटी स्वाम्या निमगूचे अरे आम्ही करता ती तांक बर्डन जायना न्हू तांका कष्ट जायना न्हू कोण की आमगेल मठान तू जबाबदार आसा ती तांगेल निमगूचे निमका रे ते स्वाम्या निमगू जायना म्हूण नाही जलरी हा स्वामी म्हूण तांणी आमगेल निमगूचे कित्या संस्थान शाश्वत जबाबदार चेडी हे स्वाम्यान त्यावेळे मागीर मुखार जावो मागीर स्वाम्यान 2005 तो स्वाम्यान अतिविष्णू हांगा जालोलो 2013 वापास स्वामी मोठो आमगेले कोणकेची आमकां दिसता शांताराम भट नंदगुडवाल सांगिना कितें स्वामी थंय तो अमेरिका आसा कितें म्हणल्यार रे स्वाम्यान एक जागो पळयला गे आमकां बांदुया स्वामी आमी ना रे ना नाका रे कष्ट जाता कोण हांवें जे आमकां मागीर वापास जनपदानी स्वामी एक मोठो जामकां स्वामी आमगेले समाज येता आज तुम्ही पळयले नासतना राबची वेवस्था न्ही तशी इत्या आमगेले हांगास तिरुपतीन तो श्री तागेल पार्टनर पुरा कोण मिंगल्यारी तो पुरा बिझनेस पार्टनर तिरुपती वेंकटरमण एक हॉल आमची गेल बॉम्बे जमकलो एक काली कूड आसा एक्झिक्युटिव्ह रूम तातूंत एक खुर्ची आसा आमी चार्टर्ड अकाउंटंट ताणें बरयलें तो चमकलो बत्ता पळयता मस्त पत्ता पळय रे तिन्नी ಬಂದ ನಿಮಗೆ ತಂದು ಕೊನೆ ಕುರ್ಚಿ ಬೆಸರಾಮು कोसनेक नाव ना कोण म्हूण ना मेंबर म्हूण ना एक्झिक्युटिव्ह डायरेक्टर म्हूण आसा कोण यो डायरेक्टर निमगे ते ओनर आली आज कुर्ची आमी शी घाल्या आज ओनर कोण मिंगल्या री तिरुपती वेंकटरमण घेवपा पलर तागेल पुरा सौकार तागेल पुरा पार्टनर पुरा सौकार पळयले नासच्या पुरो हांगा विठ्ठलानी पुरा पामर लोक चोमकू नेमचे जाल्यार देवाक कसं रे जाम गाव मोडना जाल्यार तागेल भक्ती हांगा आमगेले जन येतात राबच्या खंय खंय इतिहा मोठणी करचे आमगेले जनपदान ते क्षेत्रांत तेमका आनी जनपदान जाल्यार विश्वास आसता कसो न्हय हा आमगेले एक मोठो आसा नाल्यार आमगेले आमके एक धैर्य येता राबच्या वेवस्था आसा आनी आमकां कसले चड उण जाता ते खातीर मोठ जमचे जाल्यार आतां फुडें स्वाम्यान हरिद्वाराक मोठ करचें ना सांगचें सीन स्वाम्यांनी सावथा दुटवर नॉर्थाक घाला आज जनपद कती सांगता ती हरिद्वार आज कितू लोक हरिद्वार वचे तशें जालें नाल्यार कोण वता सीन
आजी स्वाम्याने त्या मलगड स्वाम्याने तेंची तत्व आमगेले केलें गांवांक केलें पाप तीर्थक्षेत्र हांवचून सोडका पाप तशी वचना जाल्यार दर्शन जाता पुण्य संपादन कोरका आतां पळया स्वाम्यान ते हरिद्वार मोठ करचें कितें उलयतना आज पुरा आमगे लोक न्ही दुसरे लोक हरिद्वार पांय पडतात आतां हांगा तो विरुद्ध हरिद्वार म्हूण सांगिल्यार तो पांय पडता पेर येयले न्ही पांय पडता ती हरिद्वार म्हण दोग जाण येयले न्ही हायवेंचे हरिद्वार तो प्रयाग आवतच की आमगेले मठ आहा तूं हांगाच मातूच हरिद्वार पांय पडता इतिहा क्षेत्रां वच्चे तशी हांगा येयल्या रपच्या जत्त नवे वापास आमगेले जायत रे कोरया 2020 सान तू कोरोना 2 दिवस पुढे केशवन फाम्याल 350 वर्ष आज तुडगा सेलो मिळेल त्या खातीर आम्ही जबाबदार दिलेली रघुवीरा देश वेळेन मस्त बंद जाग पळयलो जत्ता मिंगणारी कसनग्यान आमकां गोत ना नाका पुरा जाय ओके मागीर तांणी मातशें जातात लास्ट कॅम्पाचे आमी एक सांगीन आमकां दिसता हैदराबादान दवर अरे आनी एक दिवस शिलान्यास जाता जाल्यार जाग पळया ना जाल्यार नाका तागेल फॅक्टरीन जमकले दीपकाले ते वेळेर केदान एक दिवस ते मला केशवन फाम्याल पुण्यतिथी नक्षत्र जाता जाल्यार तूं पळय जागो ताण थंय दुखून फोन केले हांगा जात जाग जालें ना मला हरिद्वारा वच फुडें 2 म्हणत येयले जाग जायना दिता आमी गेलो म्हाका सरता आनी एक इतिहास मला रांग जनपदां कॉरिडॉर जाता सांगू न्हू कसनकीच कॉरिडॉर जाता खंय कीच कळून तुका निंगच्या पुरय फाम्यान इतिहास धूरच मंदिल्या कारण कितें म्हळ्यार धूर मंदिल्यार चांग आमगे कुनूर बंद थट आशिल्लें चंद्रभागा न्हंयची तिरारी जामगा येयल्यार जालें ना देवान ते तीर्थांत ते न्हंयन तुजे स्नान करचें ते जामगा विंगड खंयचो जागो न्हय आमकां तसो जामगा आनी आमकां एक विश्वास आमगेले देव खंय वचून बेस्त की थंय वृद्धी करता 2010 तू हुपलीन तू आमगेले मोठ थंय कांयच न्हयना आमी ते रान्ना तुला वतस ती इतली रे ये म्हण आतां दिन जाग कसोल रे म्हणून रान आनी कांय न्हय थंय गुड्डो गुड्या पण सीनरी मात्र भारी चंद आज थंय आमगेले मोठो आमगेले देवतेन बेसल्लो आज पुरा थंय युनिव्हर्सिटी वराना सैद्राक गंगूबाई युनिव्हर्सिटी आता जाग थंय मेळू ना हायेस्ट प्राइस व्हॅल्यू असुचे थंय आता थंय हुबळीत जाल्यार नागपुराक फर्स्ट 2008 जाल्लो थंय आमी इकरा वचचे नागपुरांत पुरा शेड ते इथे रिहॅबिलेशन केलें गव्हर्नमेंटान सांसन घर अशी पुरा गेल्ल्यान एक उडाकूर गव्हर्नमेंटान कळत तुमकां कसन करता म्हूण एअरपोर्टा खातीर रिहॅबिलेशन केलें काय ना 2000 मागीर वता आमी 16 तिकीट तेंच्यान पदनच्या आराम पेर आमी चमकल्यान ती पुरा रिहॅबिलेशन गेल्ल्यान घर पुरा बंगलो जाल्यात पडला आंगड इतली आनी 3 वर्ष भितर 5 वर्ष भितर थंय जाल्यार थंय आमी तुका गास नासिका कशी आसी तशी कित्या आमगेल देव तशी थंय वता की थंय चांग करता आनी एक क्षेत्र ते आमी सांगीन तवळ थोडे क्षेत्र कृष्णान सुरवेन रबिल्लो पादू कसा हांगा 2 अर्ध किलोमीटर तेकड गेला पुरो
थंय पादुकेचे तसल एक जागो जाय हांगा जागो सोदिलो हांगा निगीन जागो ना स्वामी जायना तोडी रे तांणी एक केल्लें ते सांगीन ताण दीपकान इतिया तुमगेल प्रयत्न पुरा मस्त जणांनी केलो जागो जागो जाल्यार आमगेल देवस कशी म्हळ्यार तुम्ही पुरा प्रयत्न करा तुमगे ज्यान जायना हांव करता म्हण दाखोवचें ताणें इतिया हांव करूंचे म्हण दाखोवंक न्हू ताणें तुम्ही कोणय नाही हांव करचें आमगेल देव तो तांणी देवाक न्ही वृंदावनाक हरिद्वार आसते इतके पवमान कर निमगिल्यार कळतर तो विसरला और स्वाम्याल वृंदावनांत एक पवमान आनी देवाक आमगेल देवाक एक पवमान 3 वर्ष दुखून सोदिता न्ही भायर सरू गेले मागीर ताण सांगीन यो म्हूण जागो पळय सकाळी केल्या संजे वेळा जागो यें जाल्या इतू जाय एग्रीमेंट जाल्या संजे भितर 5:30 भितर पळय आमगेल देव कशी तुम्ही करा जायना आम लेखिल्यार करता अशी हुबळी थंय निमगून पळया आमी करू गेल्यार ताण आयकून ना आम करता ताणें एक वेर एक ओडून घालतलो तो वेर हात धरतलो एक वेर घालतलो म्हणजे तुमगेल पळया तशी अंत्य समयार कितल सोदल्या तो वीर दस ताणें चिंतन करून दिलें ना कितल ताणें प्रयत्न केला म्हणटा काय गो तसो तागेले निमल्यार करता रे आमगेल जन अंचे 3-4 जन ताकेले जीव घामचे ताका पाप तागेले बँकाक आमपूण तो आंगेंचे आमगेलो ओटो पुरा कडेन सुदीन मागीर ह्यो जाग जालो कशी स्वाम्याल दयेन तेच दिसाक आनी एक आसा तेच दिवस एकू दिवस जालो भाग बंडलान तू एक जाग्याची हे आसीन आसतलो डॉक्युमेंट्स सब पंत आमगेले डेट निमगेन या सब पंत डेट दिमचे आनी जाल्यार वेळे करा रे सुरेंद्र आनी निमगूची आमगेली काय जालें स्वामी आत्ते एक डेट दी स्वामी आत्ते एक डेट दी स्वामी पळय ना रघुवीरा आमी हरिद्वारान पांय दवरलो हेच दिसाक मुर्तमल दिसा स्वामी पुरा जालें पांय करता कर रे मिगीन दिवस थंय पळोवचें नाका काय नाका मिगीन जालें स्वाम्याल थंय कितलचेर संस्थानाचेर आस देवा केजरी संस्थानाचेर कितल आस इथे म्हळ्यार एक व्यक्ती येता वता विंगड एक जालें तें नाकात तेच दिसाक जालें पेरी आमी आमची मुर्तमल दिसा हे जाग्यार रजिस्ट्रेशन आसा तुमी लेखता न्ही कशी केल्या हें पुरो गाद्दो तांगेल पाप तांणी कृषी केलेली गोव सगळं ते सगळं कोणें लेखताय की कोणें लेखी नाय तुका व्यापारांत देवान दय केल्यार जालें तुमी पेपरार पळोवन आसच्या बरो पावसान भुंयमींग हें बेत्तून माथ्यार हात दवरून बेसचें हे खातीर तांणी आमी सांगीन तांकां आमगेल्या जनांनी आमकां भुमी पुजन प्रधान तुगेले गोवन तुका कसं जाय दुड्डू न्हय ताका ताण वयलेले वस्तू खामच्यो वस्तू तो सोडनाका म्हणटानी पळय हाचे गाद्यान तशी कोर देवान 2 दिवस भितर पळयल्यार उद्दा येतस पळयल्यार छांग उद्दायचे निधी कलशू म्हळ्यार निधी म्हळ्यार व्हरतोय ते उद्दाक म्हूण थंय व्हरतो थंय कलश पोरका तशी आज एक शाकान मस्त उलोवन जावचें ना ते हांगाच कोरया आत्तां सांगीन हांगा कोरया प्रवचन
इत्या आज आम्ही आता इस्कोना रपच्या पुरो ते कोणा आणि कीच ये आमगेलो जागो मस्त कसं बॅनर ना जाल्यार आनी कसन की ना शेड कसन कीच न्हय आज आमी आमगेल जाग्यार आसा आजी आधी खंयचे जाग न्हय आज आमकां सर्वांक सांगे आमगेल जाग्यार आसा आमी तसल एक जाग्यार असून आज निधी कलश गेला देवान परमात्मान व्यास रघुपतीन चंद्रभागा न्हयच विठ्ठळा विषयी कसं खंयचे ताका मस्त कसं नाही ना भजनाच्या प्रिय भजन प्रिय ताका विंगड खंयचे ना आणि कशी खंयचे जागो नांचे रे देवा नांच संतांच्या कशी नामदेवान एकनाथान सांगल्यार नांचूच देव गई कितें की देवा लील केलेलं भक्तांगेल खातीर पुरंदरदास असेल काही बा ताका आयजले रे ताका देवाचेर एक पंत कोप येयली एक पंत कसन जाल्ले तुला सत देव विठ्ठळा पुरंदरदासू प्राय जाल्यांगेन रब्बिला ताका कोणकी सहायक चेल्ल आशिल्लो ताका नी उठाय तोळनी चंद्रभागा स्नानाक करतलो तो ते स्नान करून ताका हेल्पाक तो मन चल्लो प्राय जाल्या एक दिवस यो येनी कसन जाल्ले हिला रे मागीर आपोवचे ना एक लयलो चल्लो तो चल्लो पुरंदरदासाक पोप कितून पण तापेलो न्हीद आळसाय तुका न्हय देवा सेव करू पे साकडी उठ्ठा निमच्या जायना न्हय ताका हातान चेंब बसीन नामच्या हात ते चेंब काले ती त्याच्यार डा कोण की ताका हेल्प पार बिल्लो पप्पान ताका डायरेक्ट ठण चल तो चलो काय म्हणले पुरंदरदास तेनी जावन देवदर्शनाक गेलो अनुष्ठान नित्यकर्मानुष्ठान जाल्ले विठ्ठळ आले ज्यानी का पळोवन ज्यानी मात्या पांगस मात्यार न्हय पांग तूं चेयलो न्हय देवा चूक जाल्ली कसन करचो तागोत तसो ह्यो विठ्ठळ कसं रे पण काम करता म्हण परत तो काही भक्तांक जाल्ले थोडे काळ जाल्ले थोडे दिवस वच्चे आनी का विठ्ठळ आली एक देवा गेले माळ दिसना ताका CCTV ना पा कोण कळले भट्टान गाडी कळले आनी मागीर पळोवन जाणी ते अधिकार पुरंदरदासा मात्र सुच पुरंदरदास करता म्हूण विश्वास ना मागीर कोणी ना मारकान आनी कोण पुरंदरदासान काडली म्हण अपवाद जालो आमकां आनी खंय पुरंदरदास मागीर ती केलें ताका ते खांब्या मंदीर आनी मारू सुरू केलें सांग तूं काल्यावे कितें की मारलो आनी ती करचें विठ्ठळा कितें की पेट्टा पुरंदरदासा मारता सय विठ्ठळ कसं नाही करना जालें खंय जायना मग ते वचून पळयता ती विठ्ठळा मुर्तीली आक मारचे पेट्टू पुरा ते विठ्ठळाक ते वेळार लेकीन खंय पुरंदरदासान म्हाका दिल्लेली शिक्षा तूच घेतास मरे कसा लील केलो देव तो कसा लील करतलो देव तो नाम कुठ घासेना विठ्ठळ लच्ची सकलची जादी ती मेल्ली तिगेल हड्डान दुखून शब्द येता असा विठ्ठळ तसले क्षेत्र हे तसले क्षेत्रांत आमी आज आसता ती भक्ती आज आमकां कितले स्वाम्यान कॅम्प सप्ताह आय देवान आमकां कितलो अनुग्रह केला की आमगेल्या समाजाक आमी तिरुपतीन चातुर्मा सावळेरी वेंकटरमणा मुखार भजन करूचें आजी तेच पुरंदरदासा मांदून गेलो जागो रंगमंडप पुरंदर मंडप ते आज आमगेल्या समाजाचे देवानी विशेष विठ्ठळा सेवा करची तशी बाकी देवान दिल्या प्रितीन देवाल सेवा केल्या प्रति गांवांत दुखून येयला ती आमी कुडले कदाण मंगळूर मोकामा वळेरी हें अनाउन्स केलें ना इथे आमगेल्या री ते दिवस कोरोना देखीत हें जालें ना 15 दिवस आमी हांगा रावची म्हणून खंय
गुरु गणेशान त्यांच्या रापचित क्षेत्रा रपूया तशी 15 दिवस पुढे ते देवान कितले एक सप्तू करचे तुकी गावान तुकी संतोषान इत्या आम्ही आजी आमगेल गावान भजन करचे भजनी चोपडी युजाम नसतील विठ्ठलाल गावान तू आज आमगेल देवा मुखार मात्र नाही आजी खंय पुरंदर आले पुरंदर म्हणल्यार पुरंदर मंठपान विठ्ठलाल मुखारी जलरी भजन करतात आमगेल समाजाक व्हड भाग्य देवान दिल्या तसं भाग्य निरंतर वृत्ती कर समाजात इमका मात्र नाही आम्ही नाना प्रकाराचे पाप करतात ती संस्थानाचेर केल्या धर्माचेर केल्या देवाचेर केल्या सर्व्याचेर केल्या देवान क्षमापण करका मात्र नाही आमगेल विठ्ठल खंय मंगळुरान शुर्वे देव मेला विठ्ठल पेद्राक आता मुळकी म्हणून सांगता ती शुर्वे असेल कोण विठ्ठल कायंगुळ मांगाडा थंय विठ्ठल कॅलिकटा आंगाडा विठ्ठल आमगेले कालिकट आमगेले मोठे जमचे पुढे थंय आसा थंय 3 की 4 विठ्ठल आसा खंय काय आंगा तुगेले कॅलिकटान बॉम्बे येयली तोच विठ्ठल थंय गेलो कॅलिकटाक थंय आसा सप्त थंय विठ्ठल थंय तुगेले कुंबळे गाडा थंय विठ्ठल मुनकुरा गाडा थंय विठ्ठल पांडमंगळुरा गाडा प्रधान देव विठ्ठल सोमेश्वरा गाडा प्रधान देव विठ्ठल तसल विठ्ठलाल मूल क्षेत्रांत आज आम्ही सती विशेष जान देवाल सेवा करतस तशी सेवा केलेल्यान आमगेल सर्व दोष निवृत्ती करून देवान व्यासरूपती नरसिंहान तशी लक्ष्मीपती व्यंकटेशान तशी त्या विठ्ठलान विशेष समाजाचेर अनुग्रह करता देशाचेर अनुग्रह करता मात्र नाही आजी मुहूर्त केला तो मुहूर्त जाम विशेष जान शीघ्रादी अंग कट्टड जाम देवालय धर्माचे सेवक भाग्य देवान वृत्ती करतीम कामून पुनः देवाली अशी सर्वे गुरु परंपरे विशेष जान आयती केशवर स्वाम्याल पुण्यतिथी देव स्वाम्याक प्राप्ती जलो स्वामी ते स्वाम्याल विशेष अनुग्रह समाजाचे रस्ते जावो म्हणून देवाली पुनः प्रार्थना कर हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सांद्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सांद्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर शुभ नाम शुभ गुण शुभ लक्षण शुभ नाम शुभ गुण शुभ लक्षण अंतकरण शुद्धि तेज आकर्षण अंतकरण शुद्धि तेज आकर्षण निर्माल्य धारण भक्ति आभरण निर्माल्य धारण भक्ति आभरण विभव वैभव व्यास समर्पण विभव वैभव व्यास समर्पण राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सांद्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर अज्ञान निवारण दुःख हरण अज्ञान निवारण दुःख हरण शरण जन रक्षण सौख्य वितरण शरण जन रक्षण सौख्य वितरण भव सिंधु तारण गुरु कृपा कारण भव सिंधु तारण गुरु कृपा कारण यति कुलभूषण करुणापूर्ण यति कुलभूषण करुणापूर्ण
रक्ताची अमका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र रक्ताची अमका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सांद्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर पुराण पारायण नाम श्रवण पुराण पारायण नाम श्रवण असाधारण तप संयम तोषण असाधारण तप संयम तोषण प्रभु राम चरण मनांतु वीक्षण प्रभु राम चरण मनांतु वीक्षण अनुक्षण श्री हरि नारायण स्मरण अनुक्षण श्री हरि नारायण स्मरण रक्ताची अमका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र रक्ताची अमका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सांद्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सांद्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सांद्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सांद्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर आमगेल्या गौड सारस्वत ब्राह्मण जनपद खंय पुण्यक्षेत्र वताना थंय आमगेले म्हणचे एक काशी मठ आस म्हण जाल्यार आमकां राबूक ना दर्शन करचे वेळार पुरा एक अनुकूल जाता मस्त सहाय जाता म्हणचे कारणाक आमगेल्या स्वाम्यान आमकां शाखा मठ थंय निर्माण करून दिलेलो आसा तुम्ही तिरुपती वतानाय तुम्ही आमगेल्या काशी मठाच्या शाखा मठांतू राबिल्ले आसाची तशीची हरिद्वारा वतानाय आमकां आमगेलेची मठांतू राबता आसले एक अवकाश एक मेळ्ळलो आसा तशीची मस्त जनांक हांगा एक जावका पंढरापुरांत एक जावका आमगेले शाखा मठ जावका आमी हांगा भेट दिताना आमगेले मठांतू राबता आसले एक वेवस्था मेळ्ळ्यार आमी कितले खोशी कितली चांग कितले पुण्य कितले भाग्य म्हणून दिशील आसा आमगेल्या स्वाम्यान आमकां अनुग्रह कोरून हांगा एक शाखा मठ निर्माण करूंक आमकां आशिर्वाद केलेलो आसा तुमी हाजे पळयला पंढरापुरांतू नवेची शाखा मठाक आमगेल्या परमपूज्य काशी मठाधीश श्रीमद संयमींद्र स्वाम्यान तांगेल्या दिव्य करकमलान हांगा शिलान्यास केलेलो आसा तशीची एक कडेन चंद्रभागा नदी आमी भीमा नदी म्हणटाची कर्नाटकांत त्या हांगा येताना चंद्रभागा न्हंय जाता पुण्य नदी थंयंतू एक पण नल्लारी आमगेले पाप नाश जाता म्हणटाची तस जाल्यार चंद्रभागा नदीच्या तटांतू निर्माण जावता जाल्यार भव्य काशी मठ आमगेल पुरजनाल्या सपन त्या साकार जाता असं म्हण सांगताची हें एक विशेष संचिकेन विराम घेता आनी आपास यूथ ऑफ GSPच्या मस्त संचिका पंढरापुरा विशयांतू तुमकां दाखोवची आसाची तांतू अपास मेळया सगळ्यांकय स्वाम्याले देवाले अनुग्रह आशिर्वाद नित्य निरंतर आसवा म्हणून निमगून घेता